सर असे मेजर प्रॉब्लेम गोंयांत अजूनही कितें आसा जेणे करून ते पुलिसांनी सॉल्व करपाक अशे मेजर प्रॉब्लेम कितें आसा? की लक्ष घालपाक जाय पुलिसांनी? मेजर प्रॉब्लेम आता सध्या नमस्कार. नमस्कार. येस. तुमचे पुन्हा एकदा परत एक स्वागत आसा. एक खूप बरें दिसता फाटल्या आमचे पॉडकास्टान आमी आमचे चरक क्लिनिका बद्दल सगळे उलयल्ले. खुबशे आमी क्लिनिका बद्दल तुमी आमकां गजाली सांगलेले आनी तेन्ना तुमकां सांगलेले की अबावट आमकां तुमची जर्नी आयकून घेवपाक. तुमी पी.एस.आय. म्हणून रिटायरमेंट घेतली. हय. सो एक तो भाग आमचो उरलेलो. हय. सो तो भाग कवर अप करपाक जाय आनी ह्या पॉडकास्टान म्हाजो मेजर असो एक फोकस आसतलो की आमकां खंय तरी पुलिसांचो भंय पडटा. खंय तरी कॉर्नराक हय. किंवा पुलीस म्हटल्यार कितें तरी हार्मफूल आमचो मित्र न्हू अशें खंय तरी दिसता. तो हय. भंय मातसो पयस करपाक जाय. हो एक रिजन आसा. सो हय. हेका लागून म्हणल्यार तुमी डिस्कस करूया. तुमची ती जर्नी कवर अप करया. हय. सो ओवरऑल हेजेर उलोवपाक जाय. सो कनेक्ट करतना म्हाका एक विचारपाक जाय की आमकां दिसता पुलीस स्टेशन म्हणटकूच कितें तरी एक फक्त चोरांनीच थंय वचपाक जाय अशें कितें आसा सर एक्चुअली? एकेदां दिसता न्हू आमकां हय. पुलीस स्टेशन म्हणटकूच ना कितें तरी वायट केलें आसतलें म्हणून हो पुलीस स्टेशनान गेला. अशें आसल्यारूच वचपाक जाय काय केन्ना आमी मेळपाक वचोंक शकता? मेळपाक वचपाक जाय. कित्याक पुलीस स्टेशनार वचोन पुलिसां कडेन उलयले शिवाय आमकां पुलीस कशे त्रास काडटा तें कळना. आनीक केले नंतर आमी पुलिसांक कशें हेल्प करपाक शकता तें कळना. म्हणून पुलीस स्टेशनार वचपाक जाय. तेंचे सुख दूख जाणून घेवपाक जाय. तेंकां मदत करपाक जाय. पुलिसांक पब्लिकाची मदत केन्ना आसता जाय पडटा. समज एक खंयचो गुन्हो घडलो. गुन्हो घडल्या नंतर गुन्ह्याक एविडन्स दिवचे पडटा. तेका विटनेस रावचे पडटा. जर पब्लिका शिवाय पुलिसाच्यान कांयच करपाक जायना. बरोबर. कित्याक एविडन्स पुलीस स्वता जावन एविडन्स दिवपाक शकना. ताका दुसऱ्याची मदत जायच पडटा एविडन्स एक्टा प्रमाणे. आनीक ताका लागून पब्लिकांनी सदांच पुलिसां कडेन फ्रेंडशीप दवरपाक जाय आनी तेंचे बरोबर फिरपाक बिरपाक जाय. तेन्नाच तुका कळटा बाबा पुलिसांचे कितें त्रास आसा आनी तांकां कशे प्रकारे आमी हेल्प करपाक शकता. एक सोशल वर्क तें. सर एक्चुअली पुलीस डिपार्टमेंटांनी वातावरण कशें आसता सर? म्हळ्यार आमकां दिसता अशें कित्याक पुलीस काय दिसता भायर पळोवन आमकां कितले कडक आहा रे, कितलो डिसिप्लीन आसा युनिफॉर्मान म्हणटकच आमकां भंयच दिसता. तशें एक्चुअली सर पुलीस स्टेशनार अशें वातावरण आसता? एक्चुअली आतां तरी ना. पयलींच्या टायमार म्हणजे जेन्ना इंग्रज राजवट आसली पळय न्ही त्या टायमार एक भंय पळय लोकांच्या मनान लागून उरलो पळय न्ही तो भंय अजून पर्यंत खंय तरी लोकांच्या मनान अजून तरी आसा. आनीक सगळेच लोक सारके आसता अशें ना. थोडे कितें आसा तोच री आसा पळय न्ही तो फुडें चालून दवरता. तीच पद्दत चालू दवरता. पण आतां खंय तरी ती चेंज जाता आनी पयलींच्या सारकें ना. कायदे बी जे आसा पळय न्ही हे सगळे आसा ते फ्लॉप कायदे आसा. पयलींचे कायदे आसा ते कायदे बी आतां सगळे चेंज जाता. पुलिसांक कसलोच अधिकारच ना. कसलें एक इन्व्हेस्टिगेशन करता जाल्यार न्ही कायद्याचें बंधन येता. म्हणजे कायदे सगळे चेंज जाले जायत न्ही जाल्यार पुलिसांक सगळें काम इजी जातलें आनी लोकांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. विनाकारण कोणाचेर दोश जावचो ना आनी कोर्टान सुद्दां केसी जी आसा पळय न्ही रोखडे डिस्पोज जातलो. म्हणून हो कायदो तर चेंज जर केलो जायत न्ही म्हणजे हो कायदो असो कोणी केल्लो इंग्रजांनी तयार केल्लो तेंचे गव्हर्नमेंट चलोवपा खातीर तेमी कायदो केल्लो आनी इंग्रज गेले पूण तो कायदो तसोच उरलो आनी तो आमकां खूब म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन करता आसतना आमकां खूब त्रास जातात. म्हणून तो कायदो हो चेंज जावपाक जाय. तेन्नाच आमची भंय जी आसा पळय न्ही कमी जातली. सर पुलिसांक इन्व्हेस्टिगेशन करतना कसले त्रास जाता एक्चुअली? मेन म्हणल्यार विटनेस मेळना. विटनेस कोण रावपाक तयार ना. भिता म्हणल्यार आमकां परत कोर्टान पावटी मारच्यो पडटल्यो. आमचो टायम वेस्ट वयतलो. समज हांव समज दिसाक एक 500 रुपया जोडटा किंवा 100 रुपया जोडटा. समज कोर्टान एक 10 फावटी मारले जाल्यार म्हाका कितलें लुकसाण जालें. हांव पोट कसो भरतलो. आनी जो कोण रावता पळय गरीब मनीस तोच मेळटा. आनी गरीब मनशान समज तो सदांच कोर्टान वच पुलीस स्टेशनार वच जाल्यार तुजो तो दिसवडो गेलो. पुलीस कांय पयशे दिवपाक शकना किंवा गव्हर्नमेंटा कडेन असो कायदो ना कित्याक विटनेसाक तितले तेजे लुकसाण भरपाय दिवपाची अशें ना. म्हणून तो न्यू कायद्याची गरज आसा. कोण विटनेस रावता बाबा तो कितले जोडटा दिसाक 500 रुपया जोडटा जाल्यार 500 रुपया तेणी गव्हर्नमेंटान ताका दिवपाक जाय त्या पब्लिकाक. जाल्यारूच लोक फुडें सरतले न्ही विटनेस रावपाक आनी तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी ताका प्रोटेक्शन आसा. आतां कायद्यान तशें प्रोटेक्शन आसा पूण त्या प्रमाणे तितलो 100% प्रोटेक्शन दिवपाक शकना. कायदे सारके लूज कशे आसा म्हणल्यार भंय ना. समज हांव आतां विटनेस रावलो पुलिसांक जाल्यार म्हाका बी खंय तरी भंय आसता. म्हणून हांव कितें करता एवॉयड करता. म्हाका सुद्दां खबर सुद्दां आसा जाल्यार पुलिसांक तें डिस्क्लोज करना. म्हणून हो कायदो चेंज जावपाक जाय आनी लोकांची जी भंय आसा ती कमी जावपाक जाय आनी पुलिसांक मदत जावपाक जाय आनी केसी कोर्टांतल्यो रोखड्यो
सारकें सॉल्व जावपाक जाय. म्हणजे सर तुम्ही सांगताय म्हाका दिसलें की आता गव्हर्नमेंटान एक्चुअली पळोवपाक जाय जेन्ना कोण विटनेस जाल्यार फायनान्शियल स्टेटस कितें आसा तो हय चॅक करपाक जाय. हय तो सामको वीक आसा जाल्यार सपोर्ट करपाक जाय. हय जाल्यार खंय तरी मागीर एक लोक फुडें येतले आनी हय केसीस बऱ्या प्रकारे जातले. हय हय सर आनी एक अशें कितें आसा जेणे करून पुलिसांची गजाल स्ट्रगल्स जे आहात ते लोकां मुखार येयनात ते हेतूंक बाबा आमी सुद्दां बऱ्या भाशेन आनी पुलिसांक हेल्प करपाक शकता जेणे करून भायले केसीस सुद्दां इजिली सॉल्व जातले अशें कितें ते स्ट्रगल्स आसात? तशे खुबशे पॉयंट आसा जे आमी करपाक शकता. म्हळ्यार पुलिसाचे जे राहणीमान आसा मागीर तांचे 24 अवर ड्युटी आसा तांकां ऑफ ऑफ बी आसता पळय न्ही रेग्युलर एक कंप्लीट एक विकांतल्यान एक ऑफ ताका कंपल्सरी ताका दिवपाक जाय. मागीर नायट केले नंतर कंटिन्युअस समज तुका नायट पडटा जाल्यार कितें आसा तुका फिजिकली तुका खूब त्रास जाता कित्याक आमचे ब्रेनान जे न्युरो ट्रान्समिटर आसा पळय न्ही तेजेर इफेक्ट जाता. न्युरो ट्रान्समिटर इफेक्ट जालो म्हणटा बाकीचे सगळे आमचे शरिराचेर तेजो इफेक्ट जाता पूण लुकसाण भरपाई म्हणून आमकां कांयच मेळना. समज तूं दिसान न्हिदलो दिसान तुजो न्हिदलो म्हणटकीर तुज्या ब्रेनान तो डोपामायन आसा पळय न्ही तो तुका तितले पावरफूल जायना. म्हणजे सेरोटोनीन डोपामायन ग्लुटीन गाबा हे सगळे न्युरो ट्रान्समिटर आसा पळय न्ही जेन्ना आमी काळखान न्हिदता काळोख केन्ना आसता रातीन आसता तेन्नाच आमचे पिनियल ग्लँड एक्टिवेट जाता आनी पिनियल ग्लँड एक्टिवेट जाले नंतर आमचे सगळे हार्मोन्स जे आसा पळय न्ही ते बॅलन्स रावता. पूण आमी रातीन तर जाग रावले आनी दिसान तर आमी तर न्हिदले जाल्यार आमकां ती बेनिफीट मेळना. म्हणून पुलिसांची चडशी ड्युटी रातची आसा रातपाळी आसता म्हणून ताका हेल्थ तेजी कमी उरता. पूण लुकसाण भरपाई म्हणून गव्हर्नमेंटान कोणी नायट करता पळय न्ही तांकां वेगळा कितें तरी एक अलावन्स एक कितें दवरपाक जाय अशें फ्रेमवर्क करपाक जाय. म्हणजे हितून हेल्थ डिपार्टमेंटाचो म्हत्वाचो वांटो आसा कित्याक हेल्थ डिपार्टमेंटान त्या प्रमाणे रिसर्च करपाक जाय आनी रिपोर्ट आसा पळय न्ही गव्हर्नमेंटा कडेन मांडून एक स्पेशल अलावन्स जे कोण नायट करता पळय न्ही तांकां दिवपाक जाय जाल्यार हो खुबशे पॉयंट प्रॉब्लेम जे पुलिसांचे आहा ते सॉल्व जावपाक शकता. सर इवन आता गँग वॉर म्हणा किंवा असे खुबशे जे गँगीचे आमचे प्रॉब्लेम असतात खबर आहा इश्यूज असता खबर आहा पुलीस ऍक्च्युअली डील कशे करतात एक नॉर्मली विचारले जाल्यार म्हणजे केसी प्रमाणे जशी केस आसा पळय न्ही तशें एक्शन घेता आनी पयलींच्या सारकें न्ही आतां तर एकदम सारकें स्ट्रिक्ट प्रॉम्प्ट एक्शन म्हणजे आतां व्हेकल बरी एडवान्स टॅक्नॉलॉजी व्हेकल आसा आनीक इजिली आतां तुका धरपाक मेळटा. आनीक आतां केसी सॉल्व रेट बी खूब इम्प्रूव जाल्ली आसा. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्यान फंड येता त्या फंडांतल्यान आमी व्हेकल घेता इक्विपमेंट घेता आनी तो खुबशे प्रॉब्लेम आतां सॉल्व जाल्ले आसा आनी गुंडाचे आतां पयलींच्या सारके गुंड आतां उरले ना. म्हणजे रोखडेच इवन आतां गोंयान सुद्दां न्ही गुंड ते पयलींचे आमी तर पयलीं ते गुंड पळयताले ते गुंड आतां नाच. गुंडागिरी सगळी कंप्लीट 75% कमी जाल्ली आसा. सो ऍक्च्युअली एका पुलिसांचो मायंडसेट कसो आसता स्पेशली पीएसआयचो कारण ते ड्युटीक आसतना स्ट्रीक आसतले डिसिप्लिन आसता ते घरा कडेन असतात कसो आसता ऍक्च्युअली त्यांचो मायंडसेट ते घरा कडेन भायर कशें आसता ना जेन्ना ड्युटी आसा तेन्ना तो पुलीस आसता आनी ड्युटी वयल्यान सुटलो तेन्ना सारको तो नॉर्मल आसता. तो फ्रेंडा बरोबर खेळपाक वयता सगळे म्हणजे कंप्लीट कोण म्हणचो ना तो खंयचो पदार आसा तो पद तो विसरता सगळो आनी सगळें नॉर्मल जाता. फ्रेंडा बरोबर तो पिकनिके वयतलो तेजे बरोबर खेळपाक वयतलो सगळें नॉर्मल आसता आनी घरांत सुद्दां तो सगळें नॉर्मल आसता. पूण पयलींचे जे जल्म तूं सांगता ते पयलींचे लोक आसले पळय न्ही ते तशे वागताले. एक जवळ 50 वर्साचे पयलींचे पुलीस आसा पळय ते घरान बी तशे स्ट्रिक्ट वागताले आपूण पुलीस कशे वागताले आनीक ते सांगताले मग ऑर्डर सोडटाले बायल्यांक बी ऑर्डर सोडटाले आपल्याक हें हाड गो आपल्याक तें हाड गो बूट पॉलिश कर गो बेल्ट हाड ना आतां स्वताचे स्वता सगळें करून भायर सरता. ओके सर तुम्ही पुलीस जावपाक जाय म्हणून तुमकां केन्ना हे येयलो थॉट येयलो तुमी कशें कितें पावले जर्नी जे गुंडा वयल्यान म्हाका येयलें जेन्ना हांव एक 9th सुमार आसलो पळय न्ही तेन्ना हांवें पळयलें आमच्या गांवांत सर्टेन गुंड आसले पळय न्ही आनीक पुलीस ताका धरून व्हरताले तो परत सुट्टालो परत गुंडागिरी करतालो आनीक तेन्ना म्हाका लॉ बी कांय खबर नासलो न्ही आनी कशें जाता मागीर पुलीस जावन पळोवया म्हणलें. पुलीस जावन पळयलो म्हणटा आनी पुलीस जातकीर म्हाका कळ्ळें कितें हें कायदोच तो सारको आमचो ना म्हणून ते परत सुट्टा परत गुंडागिरी करता. मागीर तुमी काय चेंजीस करूंक ना भितर म्हळ्यार आपूण कितें करपाक पावतलो कितें चेंजीस जातले तशें रायटअप खूब केले हांवें रायटअप करतालो आनीक हांव आमचे सुपिरियर आसा पळय न्ही सुपिरियरा कडेन ते रायटअप मांडटालो तशें मांडटालो आनीक सुपिरियर थोडे सुपिरियर आसले पळय न्ही ताका ते म्हाजे पॉयंट लायक जाताले आनी हळू हळू न्ही ते तशें सुदारणां जावपाक लागली
जावपाक लागलें 38 ऑल इंडिया पोलीस सायन्स काँग्रेस आसा, हांव तेन्ना हेड कॉन्स्टेबल आसलो. तशीच हांवें एक आयडिया मांडली आनीक हांवें धाडून दिली. पूण जे एमएचए आसा पळय न्ही, तेमी ती मानून घेतली आनी म्हाका 38 ऑल इंडिया पोलीस सायन्स काँग्रेसीन म्हाका डेलिगेट म्हणून आपयलो. अरे वाह! आणि ती खूप व्हडली अचिव्हमेंट आसा, कित्याक हेड कॉन्स्टेबल पदाचो अजून पर्यंत इंडियेक कोणूच पावलो नासलो डेलिगेट म्हणून. फर्स्ट टायम इंडियेक हांव डेलिगेट म्हणून पावलो ऑल इंडिया पोलीस वाह! सायन्स. जयपूर जाल्लें ती 2008. वाह! मग थंयसून तुमची एक तुमकां आनीक उत्सुकता हय, वाडली मागीर आसतली. थिंग म्हाका उमेद येयली. थिंगा सगळे डीजी खुबशे ऑल सगळे स्टेजीचे डीजी, डीआयजी आसले पळय न्ही, तेमी म्हाका एप्रिशिएट केले, म्हाका उमेद दिली. तशें मागीर ते रायटअप म्हाजे आनीक सायंटिफिकली म्हजे कितें शोध करप आनी तेजेर बरोवप ते म्हाजे चालूच उरले. तेजे नंतर म्हाजे प्रोग्रेस जायत रावले. अरे वाह सर! सर आनी कशें आसता न्ही एकएकदां आमी थोडे आर्टिकल्स वाचला, एकएकदां एक पुलीस एक्शन खंयची घेता, पूण वयल्या प्रेशरा खातीर ताका तें एक्शन घेवपाक कोणाला फाटीं घेवची पडटा. तुमच्या केसीन कितें जाल्लें केन्ना? ना. तुमकां ऑलवेज सपोर्ट गावला? हय, ऑलवेज सगळ्याक सपोर्ट असो मेळटा. तशे रेअर केसीक खंय जावपाक शकता, पूण आतांचे गजाल ना. पयलीं जातालें तशें, पूण हालीं तें तशें जायना. सगळें प्रॉपर वेन सगळें आतां चलता. सगळें प्रॉपर वे जाता. आनी एक पुलीस जातलो जाल्यार बेजीक क्वॉलिटी कितें आसपाक जाय? किंवा पुलीस कित्याक जावपाक जाय भुरग्यांनी? पुलीस जावपाक जाय, एक सोशल वर्क म्हणून जावपाक जाय. जे आपल्याक पगार मेळटलो आनीक आपल्याचें घर संसार करपाक अशें म्हूण ना. एक सोशल वर्क म्हणून कोणाक समज सोशल वर्क करपाची उमेद आसा जाल्यार तेणी पुलीस जावपाचें आनी सोशल वर्क करपाचें. तातूंत भरपूर प्रमाणे सोशल वर्क करपाक मेळटा, तुका स्टडी करपाक मेळटा, तुका इन्वेन्शनूय करपाक मेळटा, रिसर्च करपाक मेळटा. सगळें तुका करपाक मेळटा. हांव जो पुलीस जाल्लो म्हणून हांव इतले सगळे प्रोग्रेस करपाक शकलो. जर हांव समज खंयच्या दुसऱ्या डिपार्टमेंटान आसलो जाल्यार आज हांव सायंटिस्ट जायनासलो आनी आज हांव एक क्लिनीक घालपाक शकनासलो. बरोबर आसा. सर अशें जालां तुमचे वांगडा केन्ना जालां काय म्हणटा, जशें की फॉर एग्जांपल आमी जेन्ना स्कुलान आसले, फुडल्यान पुलिसाची गाडी गेली किंवा पुलीस युनिफॉर्मान गेला न्हू, आमी पुलीस दिसल्यार बरें धांवताले. हय. हय, तुमकां पळोवन कोण भुरगे धांवताले किंवा अशें कितें इन्सिडंट जाला सिमिलर? कमी म्हणल्यार कोण समज सिगरेट ओडटा, कोण सोरो पिता, जे स्टुडंट बी आसा पळय न्ही, ते पळयताले. म्हणजे हांव खंय ड्युटी वचता युनिफॉर्मार ते पळयल्या नंतर ते सिगरेट बिगरेट ओडटाले, धांवता. पूण बरे भुरगे आसा ते धांवपाचे आतां ना. ते आमी ल्हान आसतना बी तशे आमी धांवताले. हांव सुद्दां धांवल्लो आसा पुलिसांक पळोवन, पुलिसाची गाडी पळोवन. पूण आतांची ते तशी टेंडन्सी ना. आतां सगळे भुरग्यांक एज्युकेशन मेळ्ळें आनीक भुरगीं आतां पुलिसांक भिना. उलट पुलिसां फुड्यान येवन तेंचे कडेन उलयता बिलयता तशें आसा. इवन फ्रेंडली रावता. सर जर पयलीं आमकां घरान सांगताले धाकटे आसतना न्हू, बाबू जेयना जाल्यार पुलीस येवन तुका व्हरतले. तो एक टेंडन्सी बसलेली, पुलिसांक पळयत आमी भिवन धांवताले. आतां कोण म्हणना. आतां भुरगे भिना. आतां आवय बापूय तशें सांगत ना. आतां भुरगे हाय म्हणटा आसतले न्हू, तुमकांच व्हरतले म्हणून. आपूण पुलिसांक भिना म्हणटा, ते डायरेक्ट सांगतात. कितली ल्हान भुरगीं आसा, ती भंय आतां उरली ना. सर एक फ्रेंडशीप पुलिसां कडेन आमी कशी वाडयतली किंवा कशी कित्या खातीर फ्रेंडशीप करपाक जाय पुलिसां वांगडा? लोकांची सेवा करपाक. पुलिसांची फ्रेंडशीप धरप, पुलिसांचे हेल्प करप म्हणल्यार जनतेक हेल्प करप. सोशल वर्क. तर तुमच्या कडेन केन्ना अशें जाल्यार तूं आपलो फ्रेंड मरे, आपल्याक मातशी हेल्प कर मरे, दिलान भायर काडपा खातीर केन्ना तुमच्या कडल्यान एडवांटेज घेतलेली आसा आनी तुमी भायल्या भायर केल्ली बी कितें इन्सिडंट? ना. पूण सांगपी खूब जाणां आयिल्ले. म्हणजे आमचे मरे म्हणटा थोडे समज हांव गोंयकार मरे, तूं म्हाजी सायड घेता काय त्या घाट्यांची सायड घेता, अशें खूब जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा. पूण हांव तें कांय ना. तूं गोंयकार आसूं, तूं भायले आसूं, तूं गोंयकार आतां म्हणटलो, पूण तूं पयलीं घाटीच आसलो. गोंयान येवन तूं गोंयकार. गोंयान कोण गोंयकार आनी कोण घाटी हें म्हाका खबर आसा. म्हाका गोंयची हिस्ट्री खबर आसा. तूं भायल्यान येयले, गोंयकाराक तुमी धांवडावन घातले आनी तुमी गोंयकार म्हणटा. तुमी गोंयकार न्ही. गोंयकार कोण तें म्हाका खबर आसा. आनीक तांकां हांव तेंच एक्सप्लेन करता. तूं गोंयकार, तुजी हिस्ट्री सांग. हिस्ट्री सांगत जाल्यार तो म्हाका कळटा कितें, तो गोंयकार न्ही म्हणून. तूं गोंयांत जल्मलो म्हणटा आपूण तो गोंयकार म्हणटा. आनी म्हणटा आमकां गोंयकाराक एकाठांक काय म्हणटा, आमकांच भितर उडोवप काय म्हणटा, आनी तांकां भायर सोडप. कोण गुन्हो करता ताका भितर उडयतले न्ही. बरोबर. तो गोंयच्या गोंयकारां भायलो घाटी बिटी तें कांय लागना. एक थोडक्यात तुमच्या स्कुला बद्दल, स्कुलांतले मेमरीज, जेणे करून तुमकां इन्स्पिरेशन गावलें आसतलें पुलीस जावपा खातीर. मित्र बीन अशे कोण आसले डिसिप्लिनान किंवा थंयसर तुमचे थॉट्स तकलेन घातले अशे कोण? आमचे टीचर जे आसले पळय न्ही, ते बेस्ट टीचर म्हाका मेळ्ळे. संत प्रमोदर द इन्स्टिट्यूसांव म्हणून काणकोण स्कूल, आतां श्री मल्लिकार्जुन विद्यालय हायस्कूल. ह्याच वर्साक गेल्या वर्साकच 100वें वर्स कंप्लीट जालो. व्हडलो उत्सव बी जालो आनीक म्हाका बी ते हॉनर केले इस्कॉलान. आनीक हांव तेंचे खूब आभारी आसा. त्या इस्कॉलाचे मॅनेजमेंट आसा आनी तेंचे, कित्याक तेमी
आमचे टॅलंट आसा, कोण टॅलंट करून फुडें पावले तांकां ते मुद्दाम आफोवन हाडून तांचो सगळ्यांचो हॉनर बी केलो आनी बरो व्हडलो 100 दिसाचो प्रोग्राम बी केलो तेमी. आनी त्या स्कुलांतल्यान म्हाका खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. तांचे टिचर जे आसले पळय न्ही ते भुरग्यांक अशें तेमी तयार केले न्ही ते कमी शिकोवंक पूण आख्ख्या वर्ल्डार वचोन तेमी आपल्या खंय ना खंय नांव करून तेमी देशाचें नांव काडलें, काणकोणचें नांव काडलें, श्री मल्लिकार्जुन विद्यालयाचें बी तेमी तें नांव काडलें. अशें टिचर तर मेळ्ळे जायत न्ही तुका तूं शिकपाक ढ आसूं कितें आसूं पूण तूं ग्रो जाता. बरोबर. सर तुम्ही जर ओव्हरऑल एक पुलिसांनी डिपार्टमेंट जॉईन जावन PSI पर्यंत पावा मेरेन डिफरंट डिफरंट पद पयले आसा, डिफरंट डिफरंट अवॉर्ड्स घेतलेले आसा. हा. ताका लागून खुबशे पेशन्स लागता. तुम्ही पेशन्स कशे डेव्हलप केला एक्चुअली? हांव योगा करतालो, मेडिटेशन करतालो. ताका लागून खुबशे स्ट्रेस येताले पळय न्ही ते स्ट्रेस हांव मॅनेज करपाक शकतालो. म्हणून वेगवेगळे पोस्टाचेर जितले म्हाका त्रास जाताले पळय न्ही ते हांव ते सोंसपाक शकतालो. सायड बाय सायड हांव लोकांक बी सांगतालो. म्हणल्यार लोकांक म्हणल्यार आमचे कलीग आसा पळय न्ही तांकां बी सांगतालो. तांचे सेमिनार घेतालो आनीक तांकां एक्सप्लेन करतालो. अजून हाल्ली सुद्दां हांव तें म्हाजें काम हांव तें चालू दवरलें. म्हणजे स्ट्रेस मॅनेजमेंट कोर्सीस बी हांव दितालो आनी तेंचे स्ट्रेस कमी करतालो. तेजे बरोबर म्हाजे स्ट्रेस कमी जाताले. तुम्ही कशें केन्ना जावंक ना आपण एक पोस्ट आपल्याक गावलो हांगासर पुरो सॅटिस्फाय पुरो आपूण आनी कित्याक त्रास घेवं वयर वचपा खातीर अशें कितें तकलेन ना, केन्ना ना. केल्लें? ते म्हाकाय बी जायना आनी कोणाकय जायना. प्रत्येकाक प्रमोशन हें जायच पडटा. आनी जितले वर्स जाले पयलीं तुका दिसता कितें ना एक सर्टेन ह्याच पोस्टाचेर रावल्लें बरें. पूण तुजे बॅचीचे हायर पोस्ट मेळ्ळे नंतर मागीर तुका दिसता ना म्हाजे बॅचीचे हायर गेले म्हणल्यार म्हाका तो पोस्ट जाय आसा. सुरवातेक दिसता कितें ना इतल्याच पोस्टाचेर पूण मागीर तेन्ना तुवें रियलायज जाता कितें म्हाकाय बी तो पोस्ट घेवपाक जाय, सगळ्यां बरोबर रावपाक जाय. तेन्ना मागीर तो सगळ्यांक तो पोस्ट जाय पडटा. सर पूण एकदां आमच्या कंपनीन खंयचे नॉर्मली पळयल्यार जितले पोस्ट हायर वयता खबर तितले प्रेशर आसा तकलेर. हय तुमच्या डिपार्टमेंटांनी अशें कितें आसता? हय तशें आसा. जितले पोस्ट हायर जाता पळय न्ही तितलो तुजो प्रेशर चड आसा. म्हणून पयलीं थोडे कितें करताले बरोवन दिताले आपल्याक तें प्रमोशन नाका म्हणून. पूण मागीर कितें जावपाक लागलें तो तेजो लोवर पोस्टार वयचो लागलो. तेजो बॅचचो कोण हायर पोस्टार वयता मागीर तेजे अंडर ताका काम करचें पडपाक लागलें. मागीर ते कॉन्सेप्ट लोकांनी ते सोडून दिले आनी सगळे लोक प्रमोशन घेवपाक लागले. असं अनेक नॉर्मली म्हटलें जाल्यार जेन्ना प्रेशर आसता पळय तकलेचेर आपल्या फूल डिपार्टमेंटाक सांबाळपाक जाय, आपलें एक डिसिजन चुकलें जाल्यार आख्खें सगळें हालपाक शकता सकयल. ते तुमी कशें मॅनेज करताले किंवा ते मॅनेज कशें करप? चुकलें वयतालें किंवा आपण कितें चुकलें जाल्यार आपण सांगूंक शकना चुकलां म्हणून थंयसर. पण ते करेक्शन काय करताले थंयसर तुमी सोमतें? करेक्शन म्हणल्यार चूक ही घडटाच. प्रत्येका कडेन चूक घडटा पूण ती मानून घेवप चूक. बाबा म्हाज्या हातींतल्यान हें चुकलें तें इमिडिएटली सांगप. सर म्हाजें अमकें अमकें अशें अशें चुकून अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून. तूं मानून घेतलें काय ना तुजेर एक विस्वास बसतालो. तुजें कितें काम तुवें केलां पळय न्ही तें बाकी सारकें असलें. चूक जाल्यार तूं मानून घेता न्ही आनी तें तूं काम तुका परत काम तुका करपाक लायतालो. तूं त्या कामाचेर तुका दवरतालो. विस्वासान काम करतालो आनी तूं विस्वासान तो काम करतालो. समज जर तुवें ती चूक सांगली ना जायत जाल्यार ती चूक तशीच फुडें वयता. आनीक तूं चुकता म्हणून कळ्ळें सुपिरियराक कळ्ळें तूं चुकता म्हणून सुपिरियर तें वाचपाक वयता. समज तूं चूक केन्नाच करना आनी एकदां समज एक चूक मोठी जाली जाल्यार ते कंप्लीट डिपार्टमेंटाक मार पडपाक शकता. समज एक असेंब्लीन क्वेशन आसा आनी तुज्या विस्वासाचेर समज तुवें सुपिरियरान तेजेर सायन मारली जे असेंब्ली जे क्वेशनाचेर सायन मारली आनी तिका एक चूक आसा जाल्यार कंप्लीट डिपार्टमेंटाचें नांव बदनाम जाता, कंप्लीट रुलींग पार्टीचें नांव बदनाम जाता, तेंचेर एक्शन जाता. म्हणून कितें आसा जें कितें तूं बरयता तुजें प्रिपेर करता रिप्लाय प्रिपेर करता तो सुपिरियरान वाचपाक जाय आनी करेक्शन करून धाडपाक जाय आनी तें करेक्शन करून धाडटा. पूण तुजेर विस्वास आसता पळय न्ही सुपिरियराक कळटा हो हेणें 2-3 तेणी वाचलें आसा आनी हेजो चूक जायना तें सुपिरियराक कळटा. पूण तरी आसतना सुपिरियरान तूं कितलो जर रायट आसत जाल्यार एक नजर जो मारपाक जाय. एक फावटी कितें जाता 3-3 फावटी वाचून सुद्दां एक मिस्टेक उरता. ती तुवें रेक्टिफाय मागीर करपाक जाता. सर हो विश्वास आयकपाक बरो दिसता पण एक्चुअली विश्वास वाडप कसो? कारण एखादं दिसता न्हू आपूण सांगलेलो आपल्याक तापतलो आपल्याक भितुरल्यानूच दिसता तें एक्चुअली तापपी नासता पूण भितुरल्यान दिसता वा तापात जाल्यार आपल्याक सांगता खूब कितें फायरींग दिलें म्हणून एकदां लिपयतात त्या टायमार काय करप? त्या टायमार ट्रस्ट कसो वाडप विश्वास? आपण घेतलें बरें पूण ती चूक जावन व्हडली मिस्टेक जावन तुजेर एक्शन जावप तें बरें न्ही. तूं इन्स्टंटली जर समज तुवें सांगलें आनी तुजेर तापलो तो प्रश्न थिंगाच सोंपता. पूण तूं सांगनासतना रावलो जायत न्ही आनी तें प्रकरण मोठें जालें जायत न्ही सगळ्यांक त्रास जाता. तूं सांगलो म्हणटा तो प्रश्न थिंगाच सोंपलो. बरोबर आहे. सर अशें आनीक नॉर्मली पयलें न्हू खंयच्या डिपार्टमेंटांनी खंयच्या पोस्टार सुद्दां पयलें जाल्यार एकदां आमकां भंय पडटा की बाबा म्हाजे कडेन काम हें कशें जातलें आत्तां म्हाका हो पोस्ट गावला
हय. काम कशें करू आपण ते म्हाका काय खबरूच ना, पण माझ्याकडे ऑलरेडी टीम आसा. तर ते काम कशें करून घेवप. तुका जेन्ना खंयचो एक पोस्ट दिता पळय न्ही, तो पोस्ट दिल्या नंतर तें काम आसा पळय न्ही, तुजे बरोबर बाकीचे कलीग आसा, म्हणजे तेसो एक ऑफिसर आहा, तेजे अंडर बाकीचे स्टाफ आसा. ते स्टाफ आसा पळय तांकां खबर आसता कशें काम करता. तांकां विचारप, बाबा पयलींचो ऑफिसर कसो काम करतालो, तेजी पद्दत कशी, रिकॉर्ड कशें मेंटेन करता. आनी फाटल्यो ज्यो फायली आसा पळय न्ही सगळ्यो, त्यो काडून वाचपा जाय. ह्यो कश्यो फायली हेणें डील केला, ते कशे रिमार्क मारता. आणि तितूंतले बेस्ट फायल मग एकाचेच न्ही, वेगवेगळे ऑफिसराचे फायली काडून पळोवपा जाय आनी तितूंतली बरी रिमार्क कोणाचे आसा आनी कशें मारता आनी खंयची पद्दत बरी आसा पळय ती एडॉप्ट करपाची. सर ते खंयच्याय फिल्डान ग्रो जावपा खातीर ते नॉलेज घेवपाक जाय आनी त्या फिल्डान एक्सपर्ट करपाक टायम वयता खंयसर. आनी आतांच्या भुरग्यांकडे नॉर्मली पेशन्स नासता. आपल्याक 6 म्हयन्याचो रिजल्ट जाय किंवा रोखडोच रिजल्ट जाय म्हणटा. तो पेशन्स कसो वाडप आमी. आपल्याक ह्या फिल्डानूच ग्रो जावपाक जाय की अप एंड डावन त्या फिल्डान येतलेच. सो त्या फिल्डान ग्रो जावपा खातीर तो पेशन्स कसो दवरप, खंयचो फिल्ड आसूं. हय, पेशन्स म्हळ्यार ताका मेन म्हळ्यार ताका वाचनाची आवड आसपाक जाय. समज वाचनाची आवड आसत जायत न्ही, ताका ऑटोमॅटीक सगळें नॉलेज येता, इंट्युशन येता आनी तो स्वता डिसिजन घेवपाक शकता. म्हळ्यार वेगवेगळे नॉलेज जर आसत आनी ताका पेशन्स ऑटोमॅटीक तयार जाता, स्वता बिल्ड जाता. सो तुमी डिफरंट प्रोग्रामांक गेला, डिफरंट अवॉर्ड्स घेता, डिफरंट तुमचे नांवार रेकॉर्ड्स आसात, व्हडले म्हळ्यार बारीकांसून व्हडले सगळे आसा. सो तुमकां जेन्ना फर्स्ट अवॉर्ड गावलो मरे ती फिलींग आनी मागीर जो एक सगळ्यान व्हडलो अवॉर्ड गावलो ती फिलींग कशी आसली. फर्स्ट अवॉर्ड बारीक आसलो पळय न्ही, ती फिलींग खूब व्हडली आसली आनी तेजे नंतर कितलेशे व्हडले अवॉर्ड मेळ्ळे, पूण ती पयलींची फिलींग आसा पळय ती मागीरची फिलींग येयना. जे ऑल इंडिया पुलीस सायन्स काँग्रेसीन म्हाका जी फिलींग मेळ्ळे पळय न्ही, तेजे नंतर व्हडले प्रोग्राम जाले, व्हडले अवॉर्ड्स मेळ्ळे म्हाका. पूण ते म्हाका तो सिच्युएशन म्हळ्यार ते 5 दीस आसले पळय न्ही पुलीस सायन्स काँग्रेसीक, तो रिस्पेक्ट आनीक ते म्हळ्यार म्हाका बॉडीगार्ड बी आसले बरोबर थिंगा तेन्ना 5 दीस म्हळ्यार ते आतां व्हीआयपीक सुद्दां तशें मेळना तितली म्हाका थिंगा आसले ऑल इंडिया पुलीस सायन्स काँग्रेसीक म्हाजे बॉडीगार्ड, मागीर प्लस हांव रावता थिंगा गार्ड, अशें आतां मिनिस्टर हांकां बी तशें मेळटा पळय न्ही, तो थिंगा तशें आसलें ऑल इंडिया पुलीस सायन्स काँग्रेसीक. ते तुका खंयच्याच अवॉर्डान तुका ते मेळना. म्हणून ते बारीक तरी आसले जाल्यार बेश्टेच सादारणशे तरी कॉन्फरन्स तरी आसले, पुलीस सायन्स काँग्रेस तरी आसलें, पूण ते एक व्हडले अवॉर्डा सारकेंच आसलें. तेज्या सारकें अजून पर्यंत म्हाका कसलेंच अवॉर्ड ना. म्हळ्यार तेजे मुखार बाकीचे सगळे अवॉर्डा ही म्हाका कमी. सो तुमी केन्ना फक्त अवॉर्डा खातीरूच अशें काम केलां, अवॉर्डूच जाय म्हणून. ना अवॉर्ड ती ऑटोमॅटीक मेळटा ती. ओके. तुमी केन्ना चिंतूंक ना की आपल्याक अवॉर्ड जाय अशें म्हणून. ना. सर अशें मेजर प्रॉब्लेम गोंयांत अजुनूय कितें आसा जेणे करून ते पुलिसांनी सॉल्व करपाक जाय, अशें मेजर प्रॉब्लेम कितें आसा की लक्ष घालपाक जाय पुलिसांनी. मेजर प्रॉब्लेम आतां सद्याक गोवाक एक टुरिझम जाला न्ही, आनीक लोकांचे एक वायट एक समज गोंयच्या भायल्या लोकांनी आसा. कितें आसा, गोंयांक गोंयचे लोक जे आसा पळय न्ही हे सगळे पोर्तुगीज लोक, पोर्तुगीज टायप, आनी ते फक्त कितें करता, चर्ची बिर्ची आसा पळय न्ही तीच पळोवपाक येता. गोंयांत खुबशे पळयण्या सारकें खूब कितें कितें आसा, म्हणजे मंदिरां आसा, मागीर तळी आसा, जावं आनी अशें पयलींच्या काळाचे खूब कितें हिस्ट्री आसा, पूण ती पळोवपाक लोक येना. चर्ची पळोवपाक येतले, सोरो पिवपाक येतले, आनी आतां येता आसतना बरोबर ड्रग्स बी घेवन येता. आनीक आमी कितें म्हणटा, गोंयांक ड्रग्स म्हणटा, पूण एक्चुअली ड्रग्स ते टुरिस्टच घेवन येता आनी मागीर तांकां कळटा हिंगा ड्रग्स येता आनी तेच कितें करता, जे टुरिस्ट म्हणून कोण गोंयांत येयल्ले पळय न्ही तेच मागीर ड्रग्स दुसऱ्यांक विकपाक लागता आनी अशें करून ते गोंयांत मागीर रावपाक लागता. नांव बदनाम कोणाचें जाता, गोंयचें जाता. आनी पुलिसांक तो भायलो जाल्ल्यान तेंचे लिंक मेळपाक डिफिकल्ट जाता आनी व्हेरी डिफिकल्ट जाता. जे ड्रग्स केसीक आसा पळय न्ही, जो कायदो आसा NDPS एक्ट हो सारको फालतू कायदो, सारको फालतू म्हळ्यार सारको फालतू. त्या कायद्या प्रमाणे आमच्यान एक्शन घेवपाकच जायना. आनी जे एक्शन आमी घेता पळय न्ही ते पयल्यार तूं कायदो वाचत जाल्यार तूं अजाप जातलो, ही केस कशी जावपाक शकता काय म्हणून. म्हाज्या मतान जो NDPS एक्ट आहा तो सारको स्क्रॅप करपाचो आनी न्यू एक्ट जो आसा पळय न्ही तो तयार करपाचो गव्हर्मेंटान, नाजाल्यार हो ड्रग्साचो इश्यू आसा पळय न्ही स्टॉप जावचो ना. पण एक्झॅक्टली सर मातशें डिटेलान उलोवया. ड्रग्स इश्यू जो आहा पळय गोंयान आसूं किंवा भायर आसूं सगळे कडेन ऑल ओव्हर इंडिया म्हणा ऑल ओव्हर वर्ल्ड खंय ना खंय चालू आसतलोच. जर बाबा कमीच करपाक जाय, एक्चुअली जातलो ना जावचो सगळ्यांक खबर आहा, पण जर कमी करपाक जाय जाल्यार आमी
एक सेंट्रल गव्हर्नमेंट थ्रू किंवा आमच्या स्टेट गव्हर्नमेंट आमी कितें करपाक शकता? कमीत करपा जाल्यार आमचे टेक्स्ट बुक असता पळय न्ही एज्युकेशन, एक फोर्थाचे किंवा फिफ्थाचे टेक्स्ट बुकान थोडे थोडे तेजो पार्ट इन्क्लूड करपा जाय. म्हणजे एडिक्शन जाले नंतर एक समज आमी सोरो घेतलो, सोरो घेतल्या नंतर पोटान कितें जाता, केमिकल रिएक्शन कितें जाता, म्हणजे गामा अमिनो बॅट्रिक एसिड तेजेर इफेक्ट कसो जाता. तो इफेक्ट जाल्या नंतर गामा समज इफेक्ट जाल्यार ग्लुटन ग्लुटनाचेर इफेक्ट कसो जाता, म्हणजे ग्लुटन आसा इन्फ्लेमेटरी तयार करता. तेजे नंतर मागीर सेरोटोनिन तेजे प्रमाण कमी जाता. मागीर डोपामायनाचो सिक्रेशन चड जाता आनी मागीर तुका लर येता. म्हणजे हे मेकानिझम आसा पळय न्ही ते भुरग्यांक पयलीं सावन चालू तर दवरले जायत न्ही, आनी तेजे दुश्परिणाम तर पयलीं सावन भुरग्यांक तर शिकयले जायत. हें सायन्स आसा. थोडे थोडे करून शिकोवपाचें. म्हणजे फोर्थ स्टँडर्डाक कितें कळटा तांकां कितें कळटलें तितलोच पोर्शन, फुडलो पोर्शन मागीर फिफ्थाक तेजे फुडलो अशें करून जर समज तें नॉलेज तर भुरग्यांक तर पावलें जाल्यार भुरग्यांक कळटलें बाबा ड्रग किंवा सोरो किंवा तंबाखू किंवा सिगरेट बिगरेट हे ओडचे न्ही म्हण तांकां कळटा. पूण हितूनच एज्युकेशनाकच हें मुळासून शिक्षण दिवपा जाय. तेन्ना आनी शिक्षण अशें दिवपा जाय सगळे स्टेटीन आनी तेंच्या मदर टंगान तर दिले जायत न्ही जाल्यार हो ड्रग्साचो जे एडिक्शनाचो हो प्रॉब्लेम जो आसा पळय न्ही तो 100% सॉल्व जावपाक शकता. पण सर एक डिसएडवांटेज जावंक शकना हेजी पयलींच भुरग्यांक सांगल्या कारणान? ना, ताका एज्युकेशन पयलींच्यान घाल. जेन्ना भुरगीं पळय सुपर कॉन्शियस आसता, सुपर कॉन्शियस केन्ना आसता जेंकां नॉलेज एकदम बाकीचे नॉलेज कमी आसता पळय न्ही तेन्ना भुरगीं सुपर कॉन्शियस नॉलेज आसता. तांकां त्या इतले ल्हान आसतना तुवें समज तें एज्युकेशन दिलें जाल्यार तेच फॉलो करता तेमी. आनी एक फावटी व्हड जाल्या नंतर तूं ताका शिकोवपाक सोदपाक गेलो तेंचे त्या तकल्यान वचना. ल्हान आसतना तांकां दिले जायत न्ही जाल्यार ते कॅरी फॉरवर्ड करून सगळे कंटिन्यू करतले. आता हे सगळें तुमी सांगलें ते एज्युकेशन सेक्टरान म्हणल्यार स्कुलांनी किंवा कॉलेजींनी हांगा जावंक शकता. पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक अबाउट ड्रग्सा बद्दल कशें अवेअर करपाक शकता? ल्हान आसतना तेमी एज्युकेशन दिवपा जाय. भुरग्यांक ड्रग्स बी आसता ते ड्रग्स मागीर कसलेय आसूं पेरंट्सान सांगपा जाय अशे अशे ड्रग्स आसता ते घेतल्या नंतर अशें अशें जाता ते घेवनय ड्रग्स आसूं सोरो आसूं कितें आसूं तंबाखू आसूं ते पयलीं ल्हान आसतना भुरग्यांक तर शिकयलें जायत न्ही जाल्यार ती भुरगीं मागीर तशेंच डिसिप्लीन सारकी पाळटा ती आनी त्या हितून वयची बी ना आनी कोणाक गेले जाल्यार ती सामकी टिचरी सांगतली किंवा आपल्या पेरंट्सांक सांगतली आनी तेजेर टायम टू टायम सारको एक्शन जातलें. म्हणजे जितली जबाबदारी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची आसा तितलीच जबाबदारी पेरंट्साची आसा. आनी सर हेच्या भायर पेरंट्साच्या भायर किंवा एज्युकेशन जालें तिसरें येता मित्र. हय. आता पेरंट्सांनी कितले डिसिप्लीन दिवं स्कुलांनी कितले शिकोव पण बरे वायट वांगडा करपी हे मित्र आसता. सो थंयसून कशी अवेअरनेस गावतली अबाउट ड्रग्सा बद्दल? मित्र म्हणल्यार तो कसले प्रकारचे मित्र आसा म्हणल्यार तो मित्र जो आसा पळय तो खंयचे फॅमिलींतल्यान येयल्लो आसा तो इम्पॉर्टंट आसा. तो बरे फॅमिलींतल्यान येयल्लो जाल्यार तो बरें सांगतलो. म्हणल्यार ताका संस्कार जे आसा पळय न्ही ते बरे मेळपा जाय. जे आमचे शिक्षण जे आसा पळय न्ही ते संस्कारीक शिक्षण आसपा जाय. आमचें शिक्षण आतां संस्कारीक ना. हें आतां शिक्षण कोणी कितें केलां इंग्रजांनी केलां तांकां लेबर मेळपा खातीर. आमचें शिक्षण हें फकत लेबर मेळपा खातीर लेबर वर्क हें सगळें आतां शिक्षण संस्काराच्या बद्दल ना. एकदां जर संस्कारीक तर शिक्षण तर मेळ्ळें जाल्यार हो प्रॉब्लेम थिंगा शिक्षणांतल्यानच सॉल्व जाता. सर ऑलरेडी कोण जर आपलो मित्र किंवा कोणी आपल्या आजूबाजूक जर कोण ड्रग्स एडिक्टेड ऑलरेडी आसा ताका जर आमकां काडपाक को दिसता भायर मे बी मोस्टली पॉसिबलूच ना एडिक्टेड जाला म्हणटकूच पूण ताका आमी कसो भायर काडचो? तेजी फ्रेंडशीप करची पडटली पयलीं. फ्रेंडशीप करून तेजे बरोबर फिरपा जाय आनी तेजे बरोबर वचपाक जाय. तेजे बरोबर दीस तुका काडचे पडटा. समज तुजो खरोच तर तो फ्रेंड आसा तो खंय खंय वयता खंय ड्रग्स घेता तेजे बरोबर तूं वचपा जाय. तो तुका बरोबर व्हरचो ना पूण तेजे तो बरोबर रावलो जाल्यार ताका नाविलाज तेजो तो वयता थिंगा तुका मागीर वयचोच पडलो तो तुका एवॉयड करतलो पूण तुवें तेजी फाट सोडपाची ना. आनी तेन्नाच तुका कळटा बाबा ड्रग्स हो खंय विकता कात विकता. समज एक कडेन तुका कळ्ळें अमूक कडेन जाग्यार जो ड्रग्स हो घेता भिता सगळें जालें आनी तो ड्रग्स दिणारो आसा पळय न्ही तो ड्रग्स दिवचोच ना ताका कित्याक तुजे बरोबर अनवळखी मनीस आसा तो दिवचो ना. तेन्ना हाका खबर आसतलें आनी कोण दिता जाल्यार दुसरे कडेन वयतलो. थिंग समज तुजो फ्रेंड तर बरोबर रावलो तो ताका ड्रग्स दिसना. अशें तर तेजेर तर तेजे बरोबर तर भोंवलो जायत न्ही जाल्यार तेजो जो टायमींग जो आसा म्हणजे ताका ती लहर येता तेजो टायमींग आसा पळय तो टायमींग तर मिस जालो जायत न्ही जाल्यार तो डी एडिक्शनाक जावपाक इजी. तर तुमी एक सांगलें की टॅक्सांनी येवपाक जाय टॅक्स बुकांनी सगळ्या बद्दल सांगपाक जाय तशेंच
पेरंट्सांनी अवेअर करपाक जाय. स्कुलांनी जर आमकां अवेअर करपाक जाय आनी डिफरंट टेक्निक्स कितें यूज करपाक शकता अबाउट दीस, की प्रत्येक जाण वाचतले आनी एक्सप्लेन करतले पॉसिबल ना. सो डिफरंट कितें वे यूज करपाक शकता. जे एक्सपर्ट लोक जे आसा पळय न्ही तेमी लेक्चर दवरपाचे स्कुलांनी. आतां फॉर एग्जांपल म्हाका खबर आसा न्ही, हांव आतां रिटायर्ड जाल्लो आसा. म्हाका सगळी नॉलेज आसा डिपार्टमेंटान कशें आसा. म्हणल्यार जे ग्रावंडाचेर हांवें सर्वे केल्ली आसा, भुरग्यां कडेन रावन हांवें विचारली आसा आनी तेंचे मुवमेंट पळयल्ली आसा. म्हणजे कशे ड्रग्स घेता आनी तेंचे हालत कशें जाता, ते चोरी कश्यो करपाक लागता, कित्याक लागून ते चोरी करपाक लागता बी. म्हणजे ड्रग्स पयलीं तांकां कोणी तरी दिता, फुकट दिता. कित्याक ताका खबर आसा आज एका फुकट दिला फाल्यां हो म्हाजे कडल्यान विकती घेतलो म्हणून. पयलीं फुकट दिवन ताका ते लळ लावप आनी मागीर तो कितें करता, चोरी बिरी करता आनीक तो तेजे कडल्यान मागीर विकती घेता. मागीर तो क्रिमिनल मायंडेड तो तयार जाता. म्हणजे हे जे पॅडलर जे आसा पळय न्ही ते ताका पयलीं फुकट वाटून ते सगळे तयार करता. म्हणून हे सगळे नॉलेज आसा पळय न्ही, जे एक्सपर्ट कोण आसा पळय न्ही तेणी स्कुलान येवन ते एक्सप्लेन करून सांगपा जाय. चड करून ल्हान भुरग्यांक सुरवात करपा जाय. व्हड जाल्यार मागीर ते ऑटोमॅटीक तेंचे ग्रो जाता सगळे नॉलेज. गोंयांत सद्याक नंबर 1 आसा इंडियेक गोंयचे पुलीस जे आसा पळय न्ही. म्हणजे आमी खंयच्या स्टेटीन जेन्ना वयता पळय न्ही गोंयांत म्हणल्यार सारको रिस्पेक्ट आसा गोंयच्या पुलिसांक. आनी तो रिस्पेक्ट हेजे नंतर बी लोकांनी आतां जे पुलिसान कोण जे आसा पळय न्ही तेंचे नंतर बी तो मेंटेन करपाक जाय. म्हणजे गोंयचे जे डिसिप्लीन आसा, लोकांचे कडेन वागपाची जी टेंडन्सी आसा ती बाकीच्या स्टेटी प्रमाणे आमच्या गोंयच्या लोकांची टेंडन्सी खूब बरी आसा. अजिबात आमचे गोंयचे लोक बाकीच्या स्टेटीन आमकां त्रास करता पळय न्ही तेजे गोंयचे लोक तशे त्रास दिना. भरपूर सपोर्टीव आसा गोंयचे लोक खूब पुलिसां कडेन. सपोर्टीव आसा, खूब म्हणल्यार खूब. म्हणून आमकां दुसऱ्या स्टेटीन आमकां रिस्पेक्ट आसा. इवन हांव फार लास्ट इयर हांव बेंगलोर गेल्लो. बेंगलोर गेलो आनीक म्हणजे एक उत्सव आसलो, फुलांचो उत्सव आसलो आनी व्हडलो आसलो. एक 2-1 हजार सुमार लोक आसलो. आनीक लायनीन आसले पळय न्ही, लायनीन लायन व्हड आसा म्हणून आमी सायडीन उबे रावले. सायडीन उबे आनीक गेटीर एक पुलीस आसलो आनी बायलेन सहज ताका म्हणलें म्हाजो बी घोव पुलीस आसलो अशें म्हणून. म्हाजो बी घोव पुलीस आसले म्हणटा खंय काय तो पळय उबो आसा म्हणून. तेणी आपयलो म्हाका. हांव रिटायर जाता. आपयलो आनी म्हाका विचारलें तूं गोवा पुलीस आहे काय म्हणपा लागलो. हय म्हणून सांगलें. म्हणटरीच म्हणपा लागलो तूं यो म्हणपा लागलो भितर. आनी आमकां आमी 5-6 जाण आसले. आमकां कंप्लीट घेतलो आनी डायरेक्ट आमकां जे फेस्टिवल चालू आसले पळय न्ही खूब लायन आसले. एक मायचो म्हणल्यार रावले लायनी रावले सुद्दां आमी पावचे नासले. पूण त्या पुलिसांनी आमकां व्हरून तें फेस्टिवल आसा पळय थिंग सगळ्या बाकीच्या पुलिसांक बी सांगलें गोवा पुलीस म्हणून सांगतरी आमकां सगळ्यांनी हेल्प करून आमकां सोडलो. म्हणजे इतली रिस्पेक्ट आमच्या गोंयच्या पुलिसाक आसा. अरे वाह! सर थोडे पुलीस दीस रात काम करतात. हय. मिडियार दाखयलें दिसना आमकां. पण भितर हिडन चालू आसता. तेंचें काम खूब बरें चालू आसता. तेंचे स्ट्रगल्स आमच्या मुखार कशे येतले? पुलीस जितली बरी काम करता पळय न्ही ते लोकांक कांयच कळना. कित्याक आउटकम आसा पळय न्ही लोक खंय पळयता. समज आतां कोणाक अरेस्ट केलो कोर्टान प्रोड्यूस केल्या नंतर तो बेलाचेर सुट्टा. लोक कितें म्हणटा पुलिसान कितें केलें अरेस्ट केलो आनी सोडून दिलो म्हणटा. आज वयलो सायडीन कायदो कितें आसा तो लोकांक दिसना. कायदो कितें आसा तो सांगना. ताका बेलाचो रायट आसा, ताका खूब प्रोसिजर आसा न्ही. त्या प्रमाणे तो कायद्या प्रमाणे पुलीस कांयच करपाक शकना. ताका भितर दवरपाक शकना अननेसेसरी. ताका कायद्याच्या बंधनान रावन सगळें काम करचें पडटा. हें लोकांक कळना. लोक पुलिसांचेर ब्लेम करता. एक्चुअली कायदोच बरोबर ना. सर एक PSI जातकूं जी तुमची जबाबदारी म्हणजे जबाबदारीन काम केलें तुजो बेस्ट एक्सपिरियन्स तुमचो खंयचो आसा? म्हाका सांगपाक कळ्ळो दिसता तो. बेस्ट एक्सपिरियन्स जेन्ना PSI जाता पळय न्ही तेन्ना एक हाय लेवल तुका हुद्दो असो मेळटा. म्हणजे तूं कॉन्स्टेबल भरती म्हूण जालो ऑल द मोस्ट तूं PSI जाता तेन्ना तो रिटायर जाता. एक लास्ट 1 किंवा 2 वर्सां तुका PSI म्हणून मेळटा. पूण तेन्ना तूं सारको एक्झॉस्ट जाल्लो आसता. म्हणल्यार ती पयलींच तुका समज टायम टू टायम तुका प्रमोशन जर दिल्लें जायत न्ही तूं ज्या नेटान तें काम करपाक शकतालो त्या टायपान लास्ट मुवमेंटाक तें काम तूं करपाक शकना. लास्ट मुवमेंटान कितें जाता ज्यो कोर्टांच्यो केसी आसा पळय तूं चार्जशीट करतलो पळय न्ही त्यो आफ्टर रिटायरमेंट तुका येता. आनी त्यो पयलींचे जे कोण रिटायर गेल्ले आसा पळय तुका सांगता तूं रिटायरमेंट लागीं पावला मरे आनी तूं चड करून शक्यतो पुलीस स्टेशनार काम करनाका. तुका लास्ट मागीर सगळे हें जातलें म्हणजे कोर्टान तुका पावटी मारत चलचे पडटल्यो. म्हणल्यार 200-300 केसी समज तुवें चार्जशीट केल्ली आसा तर रिटायर जाल्या नंतर तूं रिटायरमेंट लायफ जगपाक शकना. फक्त तुवें दीस रात
कोर्टानूच वसत राव. तूं रिटायर जालो खरो, हम्म. पूण तुजी ड्युटी ही चालूच आसा आनी तेजे बद्दल तुका कांयच मोबदलो मेळना. बाकीच्या डिपार्टमेंटात तूं रिटायर जालो म्हणून तूं फ्री जालो, पूण पुलीस डिपार्टमेंट आसा म्हणून तूं रिटायर जालो तूं फ्री जायना. तुजी ड्युटी चालूच आसा आनी तुका पेमेंटूय दिना. हे तितून एक सिक्रेट जे आसा, जे लास्ट जे प्रमोशन दिता जाल्यार पयलीं प्रमोशन दिवपाचें, जेन्ना तूं यंग आसतना आनीक तुका चडशें मेळटा, चडशे केसी आसा पळय ती सॉल्व जावपाचे. पूण रिटायर जेन्ना तूं लागीं पावता तेन्ना तुका ज्या जाग्यार इन्व्हेस्टिगेशन कमी आसता पळय न्ही, त्या प्लेसीर तुका घालपाचो, किंवा इन्व्हेस्टिगेशन आसता त्या प्लेसीर घालपाचें, तुका एडवायझर म्हणून घालपाचें. तुजे कडेन नॉलेज भरपूर आसता, ते नॉलेज तूं बाकीच्या जे PSI जे न्यू PSI आसता तांकां तूं शेअर करपाक शकता. तांकां असिस्टंट म्हणून तुका घालपाचो, तांकां हेल्प करपाक म्हणून तूं घालपाचो. पूण तुज्या हातीन कोर्टान चार्जशीट एविडन्स आहा त्यो लास्ट मुवमेंटाक एवॉयड करपाक जाय. आनी बाकीचे जे न्यू डायरेक्ट PSI पळय न्ही, ताका तूं असिस्टंट रावपाचें, ताका हेल्प करपाचो. ताका लागून कितें जाता, तो न्यू PSI तुजे कडल्यान खूब कितें कितें शिकपाक शकता. कित्याक तूं एक्सपिरियन्स होल्डर आसा, तूं कॉन्स्टेबल टू PSI जाल्ली आसा आनी ते डायरेक्ट PSI तांकां नॉलेज कमी आसता आनी तुका नॉलेज चड आसता. तूं तुजी नॉलेज तांकां शेअर करपाक शकता आनी ते PSI पळय न्ही कमी टायमा भितर बरे एक्सलंट PSI जावपाक शकता. सर तुमचो तो मायंड इतलो फास्ट धांवता, म्हाका आयकपाकूय मजा येता. सो अशें म्हाका विचारपाक जाय की तुमच्या चायल्डहुडान तुमचे एक ते म्हणटात बालकडू तुमी कशें घेतलें, काय कोणी दिल्लें तुमकां बालकडू, की तेन्नासून कितें तरी तुमच्या लायफान गजाली अशें घडला आसतलें की तुमचो मायंड इतलो शार्प जायत गेलो आनी इतलो शार्प आसा? बालकडो म्हळ्यार म्हाजो बापूय बी गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो, मामलेदार ऑफिसान काम करतालो. तेन्ना तो बी असोच लोकांची सेवा करतालो. जेन्ना पोर्तुगीज टायम न्ही, पोर्तुगीजान लोक म्हणजे मामलेदार ऑफिसान वचपा भिताले. म्हणजे लोक जे आसा, लोकांक कितें काम आसा ते बापाय कडेन सांगताले, बापूय मागीर तेंचे वचून काम करतालो. ते आपयल्यार सुद्दां येनासलें, इतले पोर्तुगीज टायमार लोक खंयच्याय ऑफिसान वचपाक भिताले. आनीक बापाय कडल्यान आमकां थोडीशी ती नॉलेज मेळ्ळी. मागीर म्हाजे व्हडले भाव आसले, व्हडले भावान बी म्हाका खूब कितें तरी शिकयलें. रंगनाथ, प्रकाश, संतोष, मागीर हांव जालो, मागीर म्हाजे फाटल्यान नागेश, मागीर सुभाष म्हणटा आमी ताका. मागीर आमी 4 भयण्यो, पुष्पा, लता आनी निलिमा, नयन, अशे आमचे सगळे व्हडले फॅमिली आसा. आमी सगळ्यांची नॉलेज जी आसा पळय, सगळ्यांक कितें कितें म्हाका सांगलें पळय न्ही, ते म्हाका हितून म्हळ्यार एप्रिसिएशन तेंचे सगळ्यांचे ते म्हाका खूब फायद्याक पडले डिपार्टमेंटान. आनी अशे खंयचे चायल्डहुडाचे मेमरीज जे तुमकां अजुनूय सांगपाक कशें दिसता, ते खंयचे आसतले मेमरीज? चायल्ड जेन्ना कॉम्पिटिशनाक हांव खूब भाग घेतालो, म्हणजे पेंटींग आसूं किंवा स्टोरी टेलिंग आसूं, तितून तितून हांव फेमस आसलो त्या टायमार. आनी तोच टेम्पो म्हाजो कंटिन्यू उरलो तसोच. आनी मागीर जेन्ना हांव लग्न जालो तेन्ना म्हाका बायलेचो खूब साथ मेळ्ळो. आनीक तेजी एप्रिसिएशन आनीक तेजी विचार जे आसा पळय न्ही, म्हळ्यार एक अशी आसा ती स्ट्रिक्ट सारकी, एकदमशी लोकांचो एक खंयचो पयसो रॉंग पयसो आमच्या घरान येवपाक जायना. केन्नाच म्हाज्या घरान समज म्हाजे पाकीट सगळे चॅक करताले, रॉंग पयसो म्हाजे कडेन येता काय कितें काय सगळी पळयताली, लक्ष दवरताली. आज म्हाका खंय तरी आमकां कमी कशें दिसता, पूण मनान जे आमी खूश आसा, कित्याक आमी जे कश्टाचें कितें आसा तितलेंच आमचे कडेन आसा अशें म्हणून. आनी कोणाक आमी त्रास करनासले. हांव भायर कितें घडटा तें बायलेक शेअर करतालो, ताका बरें दिसतालें आनी अजून ताका बरें दिसता, कित्याक हांव एक प्रामाणीक म्हणून आपल्याचो एक घोव प्रामाणीक ऑफिसर म्हणून ताका गर्व कशें आसा. सर एक पयलीं तुमी सांगता एक क्लिक जाली गजाल, ती म्हणजे की पयलीं कितें जातालें, पयलींची भावंडां येवन आमच्या मम्मीन आमकां सांगलां किंवा सांगताली, तर थोड्या स्टोरी अशें आसतात न्हू की आपल्या व्हडल्या भावाचे कपडे आपूण घालप, तेजे कपडे आपूण घालप, तुमचे भितर चलताले ती जर्नी, एकट्याचे कपडे दुसऱ्याचे कपडे तिसऱ्यान घालप? आमी तशें घालताले, पूण आमकां परिस्थिती तशी चडच नासली, कित्याक म्हाजो बापूय आल्मिसांवान कामान आसलो न्ही, म्हळ्यार तितले आमचे नासले. पूण एक फावटी कितें जातालें, आमी जेवणाक लागून उपाशी खूब काडल्या न्ही, पूण कपड्या बाबतींत आमकां ते जालें की कपडे चड लागनासले न्ही. एक कपडो शिंवलो जाल्यार आमकां 2-2 वर्सां तो यूज करपाक मेळटालो. पूण जेवणाक आमी खूब उपास काडला, खूब म्हळ्यार खूब उपास काडले. खूब फावटी आमी उपाशी रावल्यात कांयच नासतना. आनी दुसऱ्यान आमी बापूय गव्हर्मेंट आसल्या कडेन आमी दुसऱ्याक सांगपाक बी शकले ना. आनी लोकांक आमचो उपास आमी काडटा लोकांक खबर बी कित्याक लोक म्हणटा कितें ना, हो आल्मिसांवान काम करता, आल्मिसांवान काम करता म्हणजे त्या टायमार व्हडलो मनीस. पण आमी उपाशी आसताले पळय न्ही, त्या लोकांक खबर आसना. आमची व्हडली फॅमिली आसा. पण उपाशी कित्याक म्हणून? म्हणजे आमी फॅमिली व्हडली, आमकां तो पगार पावनासलो तेन्ना. बापूय सिकपी पडलो नंतर आमकां पगार मेळनासलो, पगार कमी आसलो तेन्ना.
आणि खंयचो असो एक मुवमेंट जे तुम्ही अजून पर्यंत कोणाक सांगूकूच ना, अशी खंयची गजाल तुम्ही केल्ली लिपयल्ली ती आतां तुम्ही सांगपाक शकता अशी कॉलेज लायफांतली, स्कूल लायफांतली किंवा अशी तुमच्या करियर लायफांतली जी कितें तुमचे कडेन घडलेली मुद्दाम घडोंक नासली पण घडलेली पण तुम्ही केन्ना कोणाक सांगूकूच ना अशी खंयची गजाल आसा जाल्यार म्हणल्यार जेन्ना गुंडागिरी जाताली पळय न्ही, गांवांत एक गुंड आसलो आनीक म्हाका पयलीं राग सारको पुलिसाच्यान हेचें कांयच करपा जायना. पूण एक फावटी न्ही हांव जेन्ना 9थाक बी आसलो पळय न्ही, एक गुंडाक मारपाक हांव एक झाडाक मुळाक रातीन खूब टायम म्हळ्यार बसतालो. अरे हांव बाबा ताका मारतलो, जितोच मारतलो म्हणून. अरे आनी बाबा हे परत आज पर्यंत हांवें घरान कोणाकच सांगलें ना. अरे पूण तो केन्ना म्हाका गुंड त्या सायडीक मेळ्ळो बी ना. आनी समज मारलो जाल्यार हांव क्रिमिनल जाता आसलो. देवान म्हाका साल्वार केलो, आणि तो तुम्हीच म्हाका केलो मेळोंक ना. ही अजून पर्यंत हांवें कोणाक सांगूंक ना. पण थॉटा खातीर तुम्ही म्हाका दिसता मे बी पुलीस डिपार्टमेंटान गेले आसतले गुंडांक कमी करपाक जाय वो थॉट हय हय तकलेन आसले तुमच्या हय. फॅमिली बद्दल थोडेशे गजाली थोडे आमकां शेअर करचे फॅमिली म्हणल्यार आतां म्हाजे बायलेचें हांवें सांगलें न्ही, तेजो म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो. आनीक मागीर आज म्हाका रेप्युटेशन जें आसा पळय न्ही, म्हणल्यार तेजे वॉन्ट्स कांय नासलें बायलेचें. आपल्याक हें जाय, म्हाका तें जाय. म्हाजो कितें पगार मेळटालो आनी आमी कितें घरान हाडून खाताले, तेजेर ती सॅटिस्फायड. अजून म्हळ्यार सॅटिस्फायड आसा. हेंच जाय, तेंच जाय, हिंगा वचपा जाय, थंय वचपा जाय, कांयच ना. नॉर्मल सगळें जिवन आसलें. म्हणून आमी सगळे कांयच करपाक पावले ना. समज तरी तेणी कितें डिमांड तर केल्लो जाल्यार न्ही हांव एखादें चेंज जावपाक शकता आसलो. म्हाजे वॉन्ट्स Okay. समज बायलेचे आसले जाल्यार हांव चेंज जावपाक शकता आसलो. तेजे वॉन्ट्स कांय ना म्हणून हांव खंयच्याच भानगडेक पडोंक ना. आनी म्हाजो मायंड चेंज जावंक ना. मायंड सेट आसा पळय न्ही, तो सगळो नॉर्मलच उरलो. सर एका पुलिसांचे मित्र कशे असतात किंवा कशे आसपाक जाय पुलिसाचे मित्र सारके एकदम फ्रेंडली आसपाक जाय. आनी समज तूं चुकता जाल्यार त्या मित्रान ताका सांगपाक जाय, बाबा तूं अशें करनाका, त्या लोकांक सतयनाका, तुजें कितें कायदेशीर आसा तें कर. समज तूं कायद्याचे भायर सुद्दां जावन समज कितें तर कोणाक हेल्प करपाक जाय जाल्यार हांवें सुद्दां केलें. कांयशे चोर आसा पळय न्ही, ते चोरी करत रावता. तेजे फाटल्यान तो चोरी कित्याक लागून करता, ताका कितें मदत आमी करपाक शकता, हें आमी आयडेंटिफाय करपाक जाय. तुज्यान शक्य आसत जायत न्ही, समज तो चोरी करता आनी जेलीन पडलो, सुटले नंतर तुमी ताका मेळपा जाय परत मेळो जावन तेजे फ्रेंडशीप करपा जाय आनी ताका खंयच्या तरी लायनीक ताका धंद्याक लावन दिवपा जाय, ताका मार्ग दाखोवपा जाय, बरो मार्ग जेणे करून तो परत त्या लायनीक येयना. अशें हांवें केलें आनी म्हाका सक्सेस बी मेळ्ळो आनी तेजो म्हाका दुवा बी मेळ्ळो आनी म्हाज्या लायफान हांव सॅटिस्फायड जालो. तुमच्या मित्रां बद्दल थोड्यो गजाली सांगा आमकां म्हणजे खास मित्रां बरोबर मित्रांची म्हाजे खास मित्र अशे कोणूच ना, सगळेच म्हाजे मित्र. अरे अमुकूच म्हाजो मित्र असो एकूच पर्टिक्युलर म्हाजो मित्र ना. म्हाजे सगळेच मित्र कोण मेळटा ते सगळे मित्र, सगळे म्हाका बरें करता, हांव तांकां बरें करता. आनीक केन्ना म्हाका त्रास जालो जाल्यार खंयच्या मित्राक हांव कॉल करपाचें हो प्रश्न पडटा. म्हणजे खूब मित्र आनी पेट अशें म्हणून कोणूच ना. थोडे एक आतां परत एक हेजेर उलोवया आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटातल्यो गजाली थोडे सर अशे गजाली सांगा आमकां जे यंग पुलीस वयतात किंवा यंग पुलीस आसता तेंच्यांनी ती पावलां घेवपाक जाय ती तुमी पावलां पयलीं घेवंक नासली तेन्ना घेतलेली जाल्यार तुमी आनी फुडें पावपाचें तांकां तो फायदो पडटलो अशी खंयची पावलां स्टेप्स तुमी घेवपाक त्या यंग पुलिसांनी घेवपाक जाय यंग पुलिसान आहा पळय न्ही, पुलीस सर्वीस करता करता न्ही तेमी आपलें एज्युकेशन चालू दवरपाक जाय. मेन म्हणल्यार एज्युकेशन तूं घेतलो आनी समज तुका तो पोस्ट मेळना कांय हरकत ना, पूण तुजें एज्युकेशन तुका लास्ट म्हणल्यार ताका यूज जातलें. तूं रिटायरमेंट घेवन गेलो सुद्दां जायत न्ही, तें एज्युकेशन तुका यूज जातलें. आज हांव जे सर्वीस टायमार जे हांव जितलें इन्वेन्शन करतालो, रिसर्च करतालो पळय न्ही, तेजो आज म्हाका फायदो जाता. रिटायरमेंट जाल्या नंतर आज हें क्लिनीक घालपाक शकलो कितें तें हांव तेन्ना सावन ती स्टडी करत आसलो. ती स्टडी तूं स्कुलानूच वचून करपाक जाय अशें ना. तूं वाचन कर, रिसर्च रिपोर्ट आसा ते वाचन करपाचें. खंय गेले नंतर तूं सायंटिफिकली बाबा ही चोरी जाली नंतर त्या पॉयंटार वचून तुका कितें शिकपाक मेळटा आनी कितें इम्प्रूव करपाक जाय अशी थोडी तुजे तकलेन रावली जायत न्ही, ऑटोमॅटीक तुका सगळे आयडिया येवपाक मेळटा. जो टायम त्या टायमार इन्वेन्शन करप गजाली शिकत रावप हें चालू दवरलें जायत न्ही जाल्यार तो पुलिसाक मरण ना. तो खंयच्या हायर पोस्टार पावता समज तो PSI जालो किंवा DYSP जालो, ताका ती सगळी नॉलेज इन बनूच पयलींसान तो घेतली आसा. ताणें वाचन आसा न्ही ताका आनी शिकलो आसा. वेगवेगळे कोर्स आतां गव्हर्मेंट दिता पळय न्ही, ते कोर्स सगळे तेणी अटेंड करपा जाय. तेणी दांडी मारपा जायना बाबा हो कोर्स म्हाका येयलो
ना त्या कोर्साचे डेट आसा, म्हाका कोणाचे तरी लग्नाक वचपाक जाय, तो कितें करता, आपूण सीक जालो म्हणून सांगता आनी तो कोर्स एवॉयड करता. कितलेय जर कोर्स आसा आनी तुका दिसता कितें हे कोर्स म्हाका कांय फायद्याचे ना, हो कोर्स करून म्हाज्या डिपार्टमेंटाक हांव कांयच करपाक शकना, पूण ती नॉलेज जी तुका ती मेळटली पळय न्ही, ती थ्रू आउट लायफ तुका उरतली आनी तुजे कोणाकय तर तूं सांगपाक शकतलें बाबा आपणें समज एक फिंगर प्रिंटाचो समज कोर्स केला, बॅलिस्टीक एक्सपर्टाचो कोर्स केला, ते तुका सायन्स मेळटलें, ते सायन्स तूं दुसऱ्याक सांगपाक शकता, आफ्टर रिटायरमेंट सांगपाक शकता, किंवा आफ्टर रिटायरमेंट समज खंयचो पुलीस डिपार्टमेंटाक वचून तुवें बाकीच्या पुलिसांक तूं एक्सप्लेन करपाक शकता, सर्विसी आसनूय करपाक शकता, सर्विस रिटायरमेंट जाल्या नंतर तुज्यान सांगपाक शकता, किंवा स्कुलाच्या भुरग्यांक तुज्यान एक्सप्लेन करपाक शकता. म्हणून शिक्षण जो कोर्स गव्हर्मेंटाक जितले जे कोर्स आसा पळय न्ही, तुका समज ते कोर्स येयलो, तुजो नंबर लागलो, तुजें नांव जर सिलेक्ट जालें जाल्यार तुजी सगळीं कामां बाजून धरून त्या कोर्साक 100% तुवें वचून तो कोर्स अटेंड करून येवपाकच जाय. हे न्यू भुरग्यांक सगळ्यांक सारकें लक्षांत दवरपाक जाय. सर एक प्रश्न विचारलो जाला आतां अशें स्कुलांतले भुरगे ट्रेनिंग घेतले टिचरी कडल्यान अशें घेतले. सर गोवा पुलीस कोणा कडल्यान ट्रेनिंग घेतात? भितरले गजाली शिकपा खातीर, इनबिल्ड आपली नॉलेज वाडोवपा खातीर एक्चुअली कोणा कडल्यान हें घेतात? म्हणल्यार एक्चुअली गव्हर्नमेंट सपोर्ट करता जाल्यार गजालीं खातीर भितरले की खंयसून घेतात? म्हणजे वेगवेगळे कोर्स डिपार्टमेंट ऑर्गनायज करता, एक्सपर्ट हाडटा, स्टेटीचे हाडटा किंवा स्टेटीचे भायले एक्सपर्ट हाडटा आनी ते तांकां गायड करता, पुलिसांक गायड करता. समज एक खंयचो टॉपीक आसा, समज NDPS ड्रग्साचे टॉपीक आसा, ड्रग्साचे एक्सपर्ट भायले कोण आसा, दिल्ली विल्ली आसा, ते सगळे ते एक्सपर्टांक आपयता आनीक ते एक केस स्टडी आसता पळय न्ही, केस स्टडीचे सांगता ह्या केसीन अशें अशें जाल्लें आसा, कशें एविडन्स कलेक्ट करप बीन सगळे दाखयता, कशें एविडन्स कलेक्ट करप, कशें चार्जशीट धाडप, कशें एविडन्स दिवप, सगळें कशें स्टेटमेंट बरोवप, म्हणजे एक्युजांक कशें हँडल करप. आतां एक्यूज पळोवन बिळोन वयता पळय न्ही, तेजेर लक्ष कशें दवरप, तो पळोवन वयतलो काय ना तें तुका पयलीं खबर आसपाक जाय. थोड्या पुलिसांक खबर आसता, तो तेजे पळोवनूच सांगता हो पळोवन वयतलो म्हणून, आनी तो पयलींच केअर करता. पूण आतांच्या पुलिसांक तें नॉलेज ना पयलींच्या ह्याच्यानी. आतांचे पुलीस म्हणटा तुजे कडेन बरो फ्रेंडली रावता, तुका दिसता कितें तो पळोवन वयचो ना म्हणून, तो तितलें तूं विजिलंट रावना. पूण समज तें नॉलेज तुका कोणी तरी एक्सप्लेन केलें, तूं कसो विजिलंट रावपाक जाय, आनी जेणे करून तो आरोपी आसा तो पळोवन वचपाक शकना. हें तर जर एक्सपर्टाक जर तूं जेन्ना तुका जर सांगलें जायत न्ही, जाल्यार तूं प्रत्येक मुवमेंटाक तूं विजिलंट रावता. तेजो बॉडी लँग्वेज जी आसा पळय न्ही, ते तुका कळटा आनी तूं सारको विजिलंट रावता आनीक तूं बरो एक्टिव्ह मेजर्स आसा ते पयलींच घेता. आतां कायद्यान आमकां कितें करता, ताका बेडी घालपाक मेळना न्ही इनिशियल स्टेटीक, पूण तरी आसतना तुका ते केअर घेवची पडटा. ती तूं विजिलंट सारको रावले जायत न्ही, जाल्यार तूं समज पळोवनूच वयता जाल्यार लोकांचे कडेन कशें हेल्प घेवपाचें, लोक कितें केल्यार तुजे हेल्पाक येतले. आतां खुबशे पळयता, चोर समज कोणी तुजे कस्टडीन पळयटा, लोक ओग्गी रावता, भग्याची भुमिका घेता, कोणूच तुका हेल्प करना. अशें खुबशे केसींनी आसा. एक्चुअली एक पांय सुद्दां लायत जाल्यार ते पडटा, पूण पब्लीक तुका हेल्प करपाक फुडें सरना. जाल्यार पब्लिकान जे फुडें सरता जाल्यार आमी कितें करपाक जाय, पब्लिका कडेन रिलेशन कशें दवरपाक जाय, पब्लिकाक अवेरनस कशी दिवपाक जाय. हे अवेरनस तर आसत जायत न्ही, जाल्यार आनी हे अवेरनस कशें येतलें, एक्सपर्टांच्या थ्रू येतलें. जे पुलिसांकच एज्युकेशन दिवपाक जाय अशें ना, जे एक्सपर्ट येता पळय न्ही तेमी स्कुलांनी दिवपाक जाय. सेम जे पुलिसांक जे शिकयता पळय न्ही ते तेमी स्कुलान प्रोग्राम धरून दवरपाक जाय, पुलिसांक कशें असिस्ट करपाचें. जाल्यार तो भुरगो मागीर कितें करतलो, पुलिसांच्या कस्टडीन समज कोण धांवता जाल्यार तेन्ना तो फुडें सरतलो आनी ताका धरपाक हेल्प करतलो. अशें खुबशे केसीन आसा न्ही, पुलीस फाटल्यान धांवता, पुलीस सारके जाम जाता. पुलीस समज एज आसा आनी तो समज यंग आसा, तो फास्ट धांवतलोच न्ही, ताका स्टेमिना चड आसा, पूण पुलीस बाकीचे जे लोक जे आसा पळय न्ही ते पळयता, लोकांक कळटा बाबा हो पुलिसां तर तावडींतल्यान धांवता म्हणून, तरी आसतना लोक ओग्गी रावता. ते भिवन तेंचे कडेन ताकद आसा, सगळें आसा, पूण तरी आसतना ओग्गी रावता. पुलीस धांवता काय जाता, म्हणजे तांकां इम्पॉर्टन्स ना, म्हणजे तांकां पुलिसांचे बद्दल कांय पडलें ना. पुलीस त्रासान पडटले जावं जो खंयच्या तरी केसीन इनवॉल्व आसलो, ताका तेजे कस्टडी म्हत्वाची आसा, हें पुलिसांक पब्लिकांक तें कळना. हें अवेरनस येवपा खातीर एक्सपर्टान पुलिसांक जशें नॉलेज दिता तशें स्कुलांक बी नॉलेज दिवपाक जाय. सर आमी खुबश्या गोष्टींचेर उलयले. एक मेन प्रश्न असो आसा की पुलीस आपले हेल्थ मेंटेन काय करता, कित्याक ड्युटीक रातची ड्युटी आसता, एकेदा दिसाची ड्युटी आसता, ड्युटी खंय आसता काय खबर ना, खंयच्या डिपार्टमेंटान जाता काय खबर ना, कितेंय खावचें पडटा, एकेदा ऑप्शन नासता, हेल्दी आसून एकेदा हेल्दी जेवण खावंक गावना. सो ते मेंटेन काय करता हेल्थ आपले पुलीस, काय करचें?
सद्याक तशें कांय मेकानिझम ना. गोंयांकच अशें न्ही, ऑल इंडियाक खंयच मेकानिझम ना जे पुलिसांचे हेल्था बद्दल. आनीक तेची गरज आसा. कारण कितें आसा खबर आसा, समज हांव एक ड्युटेक पडलो आनी त्या टायमार म्हाका घरा कडल्यान जेवण व्हरपाक मेळना. समज एक तूं ड्युटेक घरा कडल्यान समज तूं वयता, जवळ 2 तासाची तुजी जर्नी आसा, जाल्यार आनी त्या जाग्यार तूं ड्युटेक पडटलो पळय न्ही, त्या जाग्यार तुका जेवणाचें कांय जेवपाक तुका जागा आसना. आनी आमची गोंयची कितें आसा, चडशी शीत कडी आसता. बाकी स्टेटीक कितें चपाती बिपाती तशी यूज करता, ती खंयी रावन तुका खावपाक मेळटा. पूण गोंयांत शीत कडी आसा, त्यो खंयी रावन तुका खावपाक, तुका हें जाय पडटा काय प्लेट जाय पडटा, मागीर हात धुवचे पडटा, ते वेगळें नुस्तें बिस्तें अशें गोंयचे स्टायली प्रमाणे. आनीक म्हणून तूं चडशीं भुरगीं आतां कितें करता खबर आसा, ते एवॉयड करता, घरच्यान जेवण व्हरपाचें एवॉयड करता ड्युटेर वयता आसतना. आनी ते कितें करता, चडशे भायर जेवता. भायर खाणी कशी आसता, जे खूब लोकांक लागून तयार केल्लें खाण आसता आनी फास्ट फूड आसता. फास्ट फुडांत चडसो जो प्रकार जो आसा पळय न्ही, हो गंवाचो आसता. आनी गंवान कितें आसता, ग्लुटेन हो चड प्रमाणान आसता. म्हणजे ग्लुटेन लोडिंग आसा 70 to 80% हो ग्लुटेन लोडिंग आसता. आनी ग्लुटेन जो आसा पळय न्ही, आमच्या बॉडीक खूब हानिकारक आसा. आमचे फ्री रेडिकल म्हणजे ऑक्सिडेटिव्ह स्ट्रेस हे ग्लुटेना पासून तयार जाता. म्हणजे कोणाक सेलियाक डिसीज आसता पळय न्ही, आनी तेका लागून ते कळप बी ना, जे डायग्नोसीस बी जायना. सेलियाक बी आसा जाल्यार डायग्नोसीस जाता. जेन्ना सेलियाक चड बी जाता तेन्ना कदाचित किंचित लोकांक तो आयडेंटिफाय जाता, पूण चडसो तो डिसीज अननोन आसता. आनी त्या सेलियाक डिसीजाक लागून तुका दुसरो डिसीज कसो जाता पळय न्ही, तेन्ना तुका कळटा बघा तुका कितें तरी इश्यू आसा. पूण तो ग्लुटोनान म्हणजे ग्लुटेन आसा पळय तेजे पासून जालें म्हणून ताका कळना. म्हणजे हे सिक्रेट आसा. आनी हो चडसो इफेक्ट हो पुलिसांक जाता, किंवां कारण ते पुलीस भायर ड्युटेक आसता आनी ते भायले जेवण ताका घेता आनी ते चडशे गंवाचेच आसता. म्हणजे मैदा बिदा तो सगळो गंवा पासून तयार आसा. जावं बिस्कीट खावं जावं कितें जावं, चडशे गंव आसता. पाव बिव आसा सगळे गंव. गंव एक्चुअली आमचो इंडियन डायट न्ही, पूण आमकां इंग्रजांनी तो आमच्या इंडियेक हाडलो आनीक आमचो तो आतां एक भाग जावन पडलो आसा. पूण तेजे पासून आमकां कॉन्सिक्वन्सीस खूब जाला. आनीक चडशी मेडिसीन आमकां खपता लागून, ताका लागून खपता न्ही म्हणून मेडिसीन कंपनी बी ग्रो जाल्यो. तेमी आमकां कितें केलें, हाडून दिलें, गंव हाडून दिलें, मेडिसीन हाडलें. म्हणजे दुयेंस बी तेणी आमकां हाडून दिलें आनी मेडिसीन बी तेमी हाडलें. त्या मेडिसिनाचे परत आनी अशें करून तेंचो बिझनेस जालो. पूण हो जे आसा पळय सिक्रेट आसा पळय न्ही, ते आमकां तेमी गंव हाडून दिले. आनी ताजो चड इफेक्ट आमचो पुलिसांक जाता, कित्याक आमी भायलें जेवण आमकां नाविलाजान आमकां जेवचें पडटा पुलिसांक. म्हणून शक्यतो पुलिसांक अवेरनेस आसपा जाय. जे गंवाचो जो प्रॉडक्ट जो आसा पळय न्ही, तो शक्यतो एवॉयड करपा जाय. आनी तेजे बद्दल तेजे वांगडा तेमी कितें करपाचें, घरा कडल्यान आपलें जेवण व्हरपाचें आनी शक्यतो चपाती यूज करपाची ना, गंवाचो प्रॉडक्ट यूज करपाचो ना. जाय जाल्यार तुजो जो पॅटर्न जो आसा पळय न्ही, तो पॅटर्न हळू हळू तुवें चेंज करपाक जाय. गंव आसा तो जाग्यार सोडपाचो. बाजरी बिजरी भाजी कितें आसा पळय न्ही, होल ग्रेन आसा पळय न्ही, ते यूज करून भाकरी बिकरी तशें यूज करपाची. आनी तसलो डायट वेजिटेबल बी चड इन्क्लूड करपाचे. म्हणजे सालाड बिलाड आसा पळय न्ही, समज तूं ड्युटेर वयता, त्यो काकडी आसा, गाजर आसा, ते बरोबर कॅरी करपाच्यो त्यो आनी मागीर तो कट करून तेजे बरोबर खावपाचें. म्हणजे कमी भितर तुका भरपूर कितें आसता. म्हणजे ड्राय फ्रूट बी थोडे घेतले आनी एक जेवण आतां स्कीप करपाचें. समज नायटी आसा, नायटीचें जेवण स्कीप करपाचें आनी तेजे बदलाक हे बाकीचे फ्रूट आहा, म्हळ्यार जे तूं कमी खातलो तेतूंतल्यान तुका सगळें मेळटलें. तुजें फॅट मेळटलें, तुका प्रोटीन मेळटलें, सगळें जे कार्बोहायड्रेट जे आसा पळय न्ही ते सगळें तुका मेळटलें, पूण कमी जेवन. म्हळ्यार तूं ड्युटी करता आसतना तुका त्रास बी जावचो ना, तुजें इन्फ्लेमेशन बी जावचें ना. ना जाल्यार कितें जाता खबर आसा, तेजो ग्लुटेनाचो कितें आसा, आमच्या गट मायोबा आसा पळय तेजो इफेक्ट जाता. म्हणजे एंट्रीक नर्वस सिस्टमान, म्हणजे स्मॉल इंटेस्टायन आनीक लार्ज इंटेस्टायन, हेतून कितें आसा, जवळ जवळ 100 ट्रिलियन जी आसा पळय न्ही, म्हणजे स्पिसीस आसता म्हणजे बॅक्टेरियाचे. आनीक सगळे आमचे मेटाबॉलिझम जे आसा पळय न्ही ते स्पिसीस करता. आमचो DNA आसा ते करता, आमचे न्यूरो ट्रान्समिटर आसा तेजे पासून जाता. 99% जे आसा पळय न्ही ते आमचे सगळे गट
बॅक्टेरियाचेच आसा, तातूंत गूड बॅक्टेरिया आनी बॅड बॅक्टेरिया आसा. ते पोलिसांक ते एज्युकेशन आसपाक जाय, गूड बॅक्टेरिया म्हणल्यार कितें आनी बॅड बॅक्टेरिया म्हणल्यार कितें, प्रोबायोटीक म्हणल्यार कितें आनी प्रीबायोटीक म्हणल्यार कितें. प्रोबायोटीक म्हणल्यार जे बॅक्टेरिया आमकां जाय, डायजेशनाक जाय, मेटाबॉलिझम जाय, आमचे न्यूरॉन तयार करपाक जाय. म्हणजे गूड बॅक्टेरिया आसत जायत न्ही, आमचो गामा अमिनो बॅट्रिक एसीड आसा पळय न्ही, तेजे प्रोडक्शन बरें जातलें. ते बरें जाले नंतर एक न्यूरो ट्रान्समिटर जो तेजे आनी एक एंट्रीक नर्वस सिस्टम आनी सेंट्रल नर्वस सिस्टम तेंचे को रिलेटेड इच अदर आसा. आनी मागीर तुमचो ग्लुटॉन आसता पळय न्ही, ग्लुटॉन तो इन्फ्लेमेशन तयार करता. पूण तुजो गाबा तर बरो आसा, हो न्यूरो ट्रान्समिटर आसा तो जो इन्फ्लेमेशन कमी करता. इन्फ्लेमेशन कमी केलें म्हणटकीर तुजो कंप्लीट हेल्थ तुजें बरें उरता. मागीर सेरोटोनिन, मेलाटोनिन, डोपामाइन हे बाकीचे न्यूरो ट्रान्समिटर आसा पळय न्ही, ते सगळे रेग्युलेट करपाचें काम मागीर बाकीचे म्हळ्यार जे हार्मोन जे कंप्लीट आसा पळय न्ही तेजेर बॅलन्स उरता. म्हणजे सगळें तुजें बॅलन्स उरता. आनी समज तूं भायले मेळत तर खायले जायत न्ही जाल्यार बॅड बॅक्टेरिया समज जर जालो जाल्यार तुका डेंजरस तुका डिसीज जाता आनी ते कळप बी ना. समज IBS जालें तर तूं कितें म्हणटा, म्हाज्या पोटान गॅस जाता, पोटान टायटनेस जाता, ब्लोटींग जाता, वेगवेगळे तूं रिजन सांगतलो. पूण ते डायग्नोज जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट आसता एक्चुअली कितें जालें तें. ते डायग्नोज जायना आनीक तूं डॉक्टरा कडेन गेल्या नंतर तुका डॉक्टर जे तुका डायग्नोज करता पळय न्ही त्या हेजेर डायग्नोज करना. तुजो तो स्टूल चड डायग्नोज करना, तुजें ब्लड बी काडटलो, ब्लड बी सगळें चिवटलो. तूं ब्लड काडलें म्हणटकीर सगळें तुका डायग्नोज जाताच अशें ना. पूण स्टूल, युरीन सगळें तर काडलें जाता, पूण तुका तो खर्च बी चड जाता आनी पुलिसा कडेन तितलो डायग्नोसीस करपाक तो टायमूय बी आसना. म्हणटकीर पुलीस बाकीचें कितें गॅसीचें घेतलें मोकळें जालें. पूण तेजो तो डायट जो आसा पळय न्ही भायर जेवपाचो मेळत ते खावपाचो तो चालूच उरता. आनी च्या बरोबर तो कितें नायटीक आसलो खंय तर दिसलो चायेक गेलो, च्या पिलो आनी कितें खायलें, पूण रातीन जेवण तुका कमी जेवपा आसा पूण तो नायटीक आसल्या कारणान तेज्या पोटान जेवण चड वयता, तें डायजेस्ट जायना, बॅड बॅक्टेरिया तयार जाता आनी नाका आसली सिकनेस आसा पळय न्ही ती पोलिसांक तयार जाता. म्हणून पोलिसांची ड्युटी जी आसा पळय आनी ताजो डायट प्लॅन आसा पळय न्ही हो कोणी तरी एक्सप्लेन करून सांगपा जाय. बाबा तुमी ड्युटीर आसतना हो डायट तुमी मेंटेन करपा जाय, हो प्रीबायोटीक तुमी घेवपा जाय, हो प्रोबायोटीक तुमी घेवपा जाय आनी हो डायट तुमी एवॉयड करपा जाय. अशें जर पोलिसांक तर डायटिशियन कडे येवन तर नॉलेज तर दिलें जायत न्ही, पोलीस ते मेंटेन करपाक शकता. तेमी डायटिशियनाक गव्हर्मेंटान अपॉयंट करपा जाय आनी पोलिसांक तेमी ट्रेनींग दिवपा जाय. जाल्यारच तो पोलीस आपल्याचे डायट मेंटेन करपाक शकतलो आनी हेल्दी रावपाक शकतलो. तर म्हाका दिसता तुम्ही जे सांगले पळय फक्त पुलिसांकूच न्ही आतां तर फुल गोंयभर किंवा आमच्या सगळ्या लोकांक खबर आसपाक जाय. आमचो गोव प्रत्येक जाग्याचेर यूज करतातूच सर. म्हाका दिसता सर एक तुमकां रिक्वेस्ट करतना गोवाचेर न्ही एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस जे कितें गोवाचेर रिलेटेड आहा पळय प्रत्येक सेपरेट पॉडकास्टूच शूट करया, ते डिटेलान उलोवया जेणे करून लोकांक एक प्रॉपर नॉलेज गावतली. एक डायटिशियन येवन दितलो आमी म्हणच्या पेक्षा तुमच्या कडेन नॉलेज आसा ती आमी प्रोवायड केली आनी एक अवेरनेस तरी गावतली. फुडलो स्टेप जो आहा कितें घेवनी. फॉर एक्झाम्पल आमचो गोंयचो एक पुत्र आसा रायन फेर्नांडीस म्हणून, म्हणजे व्हडले व्हडले सेलिब्रिटीज आसा पळय न्ही ताका तो दिता आनी तेजे आज अर्निंग तेजेर आसा. तेजे आतां युट्यूबाचेर कितले तर तेजे हांवें सुद्दां पॉडकास्ट आयकल्यान खूब नॉलेज हांव तेंची घेवण्यासारखा आनी म्हाका अभिमान आसा तो गोंयकार म्हणून. इतलो फेमस तो डायटिशियन रायन फेर्नांडीस. अशें एक्चुअली हा पळय एक्चुअली लोकांक मुखार येवपाक जाय. आमी फक्त कितें करता मोस्टली आमकां एक यंगस्टर्सांक संवय कितें जाल्ली आसा हांव सगळेंच म्हणना बट थोड्यांक एक युट्यूब ऑन केलो किंवा इंस्टाग्राम ऑन केलो स्क्रोल करून बाकीचे व्हिडिओज पयले जाय ते पळयत ना आमी पळयत ना. बरोबर आनी जायते व्हिडिओजांक व्ह्यूज सुद्दां येनात ना. लोकांक ते नाकात. ही इन्फॉर्मेशन घेवन कितें करतलें म्हणटा आतां आपूण बरो आसा न्हू मागीर पळयतातले येन्ना. सेकंड थिंग पयसो आसा, पयशे दिले सारको जालो थोडेच पळयलेले आसा. आजकाल डायटाचेर कसलेंय दुयेंस जे आसा पळय न्ही रिवर्स करपाक जाता. हे पयलीं कांय ना. आमी आतां जितलो पयसो आमी वखदाक घालता पळय मेडिसिनाक घालता पळय न्ही तो सगळो वेस्ट. तेतून कांयच जायना. फक्त तेजो एक मेडिसिनाचेर दुसरी मेडिसीन घेवची पडटा, दुसरी मेडिसिनाचेर तिसरी मेडिसीन घेवची पडटा आनी आमचे बॉडीचे जे सगळे इंजुरी आमकां जायत रावता. पूण डायट तर तुवें सारको मेंटेन दवरले. फॉर एक्झाम्पल आमचो रायन फेर्नांडीस जो डायट प्लॅन सांगता पळय न्ही जे सेलिब्रिटीजांचो पॉडकास्ट हांव एकूच फावटी न्ही कितले फावटी हांव तेजो पॉडकास्ट पळयता. कित्याक तो तेतून खूब एक्सपर्ट आसा आनी खूब तेणी रिसर्च केली, तेणी भितर केली आसा. तो पॉडकास्ट सांगता तो असो ओरली सांगना, जे रिसर्च प्रूव आसा तेचे रिसर्च पेपर पब्लीश जाल्ले आसा. तो सगळे सायंटिस्ट सायन्स ते वाचून
तेन्नाच तो आपल्या क्लायंटाक सांगता पळय तूं असो डायट फॉलो करपाचो आनी तेजी तो कंप्लीट सायन्स सांगता. म्हणजे अमको डायट घेतल्या नंतर अशें प्रोबायोटीक कितले घेवपाचो, कितें प्रमाणान घेवपाचो. तो सांगना तूं हें खायनाका तें खायनाका अशें सांगना. हांव बी सांगना. समज एक गरीब म्हणजे म्हाजे कडेन येयलो आनीक तेजो हांव डायट पयलीं पळयता, तेजी कॅपेसिटी पळयता. ताका हांवें सांगलें तूं हें खायनाका तें खायनाका, पूण तेजे कडेन दुसरी खावपाक तेजे कडेन पयशे आसपा जाय न्ही. बरोबर. फॉर एग्जांपल ताका नुस्तें खा म्हूण सांगलें, तें नुस्तें घेवपाक तेजे कडेन पयशे आसपा जाय. ताका एप्पल खा म्हूण सांगलें, एप्पल घेवपाक तेजे कडेन पयशे आसपा जाय. पूण गरिबांक कसो डायट आसतलो किंवा श्रीमंताक कसो डायट हें तुवें आयडेंटिफाय करपा जाय आनी त्या प्रमाणे तुवें तांकां डायट सांगपा जाय. एक डायट कॉमन सगळ्या लोकांक सांगप आसना. तेंची ऐपत पयलीं पळोवपा जाय आनी त्या प्रमाणे तेजो तोच डायट आसा ताका इम्प्रूव करून सांगपा जाय, जेणे करून तेजे प्रोबायोटीक बी मेळटले आनी प्रीबायोटीक बी मेळटले. सर एक शेवटचो ह्या पॉडकास्टा थ्रू आमी स्पेशली जो कन्वे केल्लो की अबाउट पुलिसांचे जे खुबशे गजाली आमकां उलोवपाक जाय आसले, जे अनटोल्ड गोवा पुलिसांचे गजाली लोकांक खबर ना ते आमी कवर अप केल्ले आसा. सो एक अशी एक मेसेज तुमी गोंयच्या लोकां खातीर दिया, गोंयकारां खातीर दिया की ती मेसेज आयकून आमचो प्रेम किंवा फिलिंग्स पुलिसां बद्दल आनी वाडची आनी एक मित्रता येवची दोगांच्या मदीं. ते दोगांच्या मदीं मित्रता येयी जाल्यार हो चोर हो कॉन्सेप्टूच उरचो ना. हय. सो हेका लागून एक मेसेज तुमी दिया. म्हाज्या सगळ्या लोकांक भितर एक विनंती आसा, प्रत्येक गांवांक आतां पोलीस स्टेशन आसाच किंवा ट्रॅफिक सेल आसा, अशे वेगवेगळे तुका CID युनिट आसा. प्रत्येक लोकांक आमी आतां तिळसांज जाले खंय वचून बसता, आमी वेळेर बसता जावं खंयच्या च्याच्या हॉटेलान बसता. केन्नाय टायम मेळ्ळो जाल्यार एक पोलीस स्टेशनार वचून पुलिसां कडेन वचून मेळपाचें, बसपाचें आनीक जाणून घेवपाचें. बसले नंतर गजाली येताच. येयले नंतर तेन्ना तुका कळटा बाबा पोलीस कशे त्रास काडटा, पोलिसांक कितें जाय आनी तांकां वयर कशें काडपाचें. आनीक तांकां जेन्ना वयर काडप म्हळ्यार खरें म्हळ्यार लोकांची सेवा जाता आनी तेन्नाच मागीर तुका कळटा पोलिसांक कितें जाय आनीक तांकां कशें हेल्प करप. आनीक मागीर तुमचे लोकप्रतिनिधी आसा, लोकप्रतिनिधी मुखार तुमी विशय मांडपा जाय पोलिसांचो. पोलिसांक असो असो त्रास जाता, तांकां प्रमोशनाक अशे प्रकारचे तांकां प्रमोशन दिवपा जाय, अशे प्रकारचे तांकां एवॉर्ड दिवपा जाय. ना कोण कितें आसा भरपूर काम करता, पूण काम केले नंतर तांकां जी सर्टिफिकेट कोणाक मेळटा, कोण एप्लाय करत जाल्यार मेळटा सर्टिफिकेट, एप्लाय करत जाल्यार एवॉर्ड मेळटा. तशी सिस्टम आसपा जायना. तांकां पॉयंट दिवपा जाय. समज एक तेणी बरें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम केलें, ताका एक पॉयंट दिले. समज एक 10 पॉयंट दिले आनी कसलें काम केलें 10 पॉयंट दिले आनी तेजे ते पॉयंट कावंट मागीर लास्ट जेन्ना जे एवॉर्ड येता पळय न्ही वर्सांतल्यान, समज एक 2-3 एवॉर्ड आसा, तेन्ना सगळे ते पॉयंट आसा पळय न्ही कावंट जातले आनीक ताका तेणी एप्लिकेशन करपाचें केन्ना ऑटोमॅटीक ते एवॉर्ड तो पात्र जातलो एवॉर्डाक. हेणी एप्लिकेशन दिलें आनीक तो आपल्याचो इन्फ्लुएन्स यूज करतलो, इन्फ्लुएन्स करतलो आनीक तेजो ACR पळयतलो. हे ना ACR कोणें समज तुजे तर रागार आसा, वायट आसा, तुजो ACR केन्ना तो बरो बरोवचो ना. तो एक नॉर्मल बरयतलो. तुजे इंटेलिजन्स कितें आसा, तुजें कितें प्रोग्रेस आसा तो तुजे दाखोवचोच ना. पूण अशें तर पॉयंट तर बरयले दवरले जायत न्ही प्रत्येक जाग्यार. पूण हें कोणी सांगपा जाय, हें पब्लिकान तांकां सांगपा जाय आनीक जे हें गव्हर्मेंटा भितर हाडपा जाय. हें काम पुलिसाचें, पब्लिकाचें, पुलिसाचें न्ही. पुलिसाक तें काम करपाक मेळना. ते पब्लिकान तर आपल्या रिप्रेझेंटेटिव्हाक सांगलें अशी एक सिस्टम आमी करया आनी समज रिप्रेझेंटेटिव्हान ते समज गव्हर्मेंटाक तर मानले आनी ते पास जाले जाल्यार तशी सिस्टम एक्झिस्टन्स येवपाक शकता. म्हणून प्रत्येक मनशान आसा पळय न्ही, जर जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना पुलिसां कडेन बसचें, पुलिसाची समस्या जाणून घेवची. समज नायटी आसा जाल्यार नायटीक सुद्दां तेणी पुलिसां बरोबर वयचें आनी पुलिसांची समस्या जाणून घेवन लोकांक हेल्प करपाचो. जेन्ना जेन्ना पुलिसांक गरज आसा तेन्ना पुलिसांक म्हणजे पंच म्हूण जाय पडटा, विटनेस म्हूण जाय पडटा, वेगवेगळे मदत जाय पडटा पुलिसांक. ती सगळी मदत करपाची म्हणजे तुमची सोशल सर्वीस हेतूंतल्यान कंप्लीट जाता. थँक्यू सो मच सर, तुमी एक बरी इन्फॉर्मेशन प्रोवायड केली. इझी वेन आमी सगळे गजाली उलयल्ले आसात. तुमी हांवें जेणे उलयले पण तुमी इझी वेन प्रोवायड केली ते खूब इम्पॉर्टंट आसले. हे अनटोल्ड गजाली जे पुलीस एक्चुअली केन्ना सांगिना, कित्याक सांगपाक तांकां टायमूय मेळना, आपल्या कामानूच बिजी उरतात, दीसभर आमच्या सेवे खातीरूच लागलेले असतात, 24 तास म्हणटात तशे. सो तुमी सांगले आनी आतां एक हांव एक आशा बाळगता की आमकां जेन्ना टायम गावतलो तेन्ना आमी पुलिसां वांगडा उलयतलेच. सो तुमच्या कडल्यान खंय जाणपाचो प्रयत्न करतलो की आमी कशे एक तरेन तांकां हेल्प करपाक शकता, जेणे करून एक गोवा आनी सुरक्षीत जावचो आनी एक बरो तरेन फूल इंडियेभर आमचो गोवा पसरचो. थँक्यू.